गा सांडलो हांवें तुका कोंडा वाटली पिसाय व्हड आधारली पाटी म्हाका आपय घायांत तुज्या लिपय नाणोन पवित्रतान दवर सदां काळजांत.
We
Hallelujah. Whatlan hallelujah. Ila whatlan hallelujah. दुनियात नीट वयर बारी हांगी एकडे मागी आमच्या मगळशनो येताला लोकांक आनी हांगा जायती बाबणी तुमी येवचेर आसात आयल्यात आ समेची सकत जणेकल्यांक ती फावो जावं समेची कृपा जणेकल्यांक ती वाळून येवं आ सगळी प्रत्येक तरा सगळो एक काकुतीचो तेर्स आयच्या कन्वेन्शना खातीर तुमी मागूंक जाय हे कन्वेन्शन ह्या सगळ्या वाराड्याक एक वर्ते जावं दी मात्र न्ही हे सगळ्या वाराड्याचो लोक आज आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी तांचे कश्ट तांचे दूख तांचे रीण तांची अडकळ्यो तांची अडचण्यो पयस सुदी कितोय लाखांनी लोक आज रिणार आसा कश्ट आसा दुनियांत नीट वयर पारया आज सगळ्या लोकां खातीर सांगाता म्हळ्यार म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चातापात आमची आणि सगळ्या संसाराची म्हणया आम्ही
ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हात आमचो उक्ता दवरया, दोळ्या आयकडे तांपया. या कन्व्हेन्शनच्या पहिल्या दिसा म्हाका हांगा जाणेकल्यांक तशेंच हांगा स्वयंसेवक हांगा आसात, काम करते आसात, फादर सिप्रियन पिंटो हांगा सविगार, तशेंच सगळे या वार्डाची फिरगस्यो जेजूच्या हातान सरेंडर करया वळा. मात्र पयस पयस येवचे हर एकल्या बाबणा जेजू राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी. जण एकल्याचे सुम्या तुझे आशीर्वाद दिवे, येतले सुरक्षीत रे सुवातेर येवन पावूं दी. सगळे अडकळ तांकां सुटकाला पळय. आमचे दोन्ही हात उठते दोळे आमचे तांपया. या कन्व्हेन्शनच्या पहिल्या घडये माग्या वेळा जण एकले साम 121 प्रोटेक्शन प्रेयरा खातीर माग्या. आज सुम्या आज तुवें आमकां राखून व्हरचें, तुजो आधार सोदून तुजो आधार घेवंक ह्या सुवातेर आमी आयल्या. तुज्या आधारार तुवें आज आमकां चलोवंक जाय, तुजो आधार तुवें आमकां फावो करूंक जाय. जण एकल्या सुम्या आज सगळ्या सांकळेतां तुवें आमकां सुटका आनी सडवण लाभोवंक जाय. म्हणया आमी पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आधार, सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार, तो तुझे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना क्षमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पर तुज्या वचव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तो भयभीत सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आता आनी सदां दोन्ही हात आमचे वयर बारया आनी म्हणया मोरयेचो आधार मागून घेवया. मोरया आमचे माये, ह्या जमतीचे राणये, सगळी रिती तूं चलोवन व्हरताय आनी तुज्या पुता जेजूक जायते लवांस दिवन आसाय. मात्र नाही आमची काळसामान उसवाडायते असे मात्र नाही. पिडेंताव वायटाताव अनकराच्या सत्तेताव आज या पुता जेजू क्रिस्ता द्वारी आमकां सुटका आनी सडवण मेळटा आसा आनी तूं आम्हा सर्वां खातीर आमचे तर मागून आसाय. नमान बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्रेम देव and staying for this Jesus. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बेकर प्रभुले समिती संगता श्रेम देव staying for this Jesus. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या नमान बेकर प्रभुले समिती संगता श्रेम देव and staying for this Jesus. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या दसादीन तसात आणि सदा सर्वदा. हालेलुया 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 Argantuka somia Jesu, Argantuka somia Jesu, Argantuka somia Jesu, Argantuka somia Jesu, Paratalan Argantuka somia Jesu, Argantuka दोन्ही हात वर करात. अर्गांतुका सोम्या जेजू, होगळा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वैभव तुझो सोम्या जेजू, वाकणतां तुका सोम्या जेजू, मान तुका सोम्या जेजू, पदवी तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. कसे आसात?
ऐकना ऐकना ऐकता तुम्ही सांगले म्हाका ऐकना कशी आसात आमी केदाळे रे तेरे वेळार विचारचे तुम्ही कशी आसात आनी एकल्याने आन्सर दिवचे कशे जेजूच्या नावान हांव बरी आसा वा हांव बरो आसा वैगी हॅलो वैगी हा हा परत्यानी सारता तुम्ही कशी आसात वडा ताळ्यान सांगा आनी वडा ताळ्यान अर्गा तुका सोमया जेजू होगळा तुका सोमया जेजू महिमा तुका सोमया जेजू देव व्हरतोगी देव काकुलदारगी देव सत्यवनगी हालेलुया हालेलुया पळया देवाचे उतर म्हणटा सिराक चॅप्टर वर्सेस 43 वर्स 30 सिराकाचे पुस्तक वचपो 40 आणि 3 ओळ 30 म्हणटा सर्वेस्पोर तुम्ही करतात ते स्तुती प्रास वरतो तरी ताची महिमा गावकू तुमचे ताळे उबारा समजता सर्वेस्पोर तुम्ही करतात त्या स्तुती प्रास वरतो त्या खातीर तुमचे ताळे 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 आम्ही उबारता ताळे प्रेज द लॉर्ड आमकां ताळे उबारूंक जाता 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 वडल्यान जाता जाता हालेलुया वडल्या ताळ्यान हालेलुया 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 आमचो देव व्हरतो वैगी नाही परतान पळय मुखार म्हणटा देवाचे उतर ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा ताची स्तुती करतना कितें करूंक जाय म्हजी कोंकणी सोजमता समजना म्हजी कोंकणी सोजमता कितें तरी उलया हा म्हणा या ना म्हणा म्हजी कोंकणी सोजमता समजता अर्थ जाता ऐकता क्लियर ऐकता प्रेज द लॉर्ड देवाक ताळी वजन अर्गां दिया वडल्या ताळ्यान हालेलुया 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 पण देवाचे उतर परतून म्हणटा ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा थका नाकात कित्याक तुम्ही शेवटाक पावचे नात ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा थका नाकात म्हणटा देवाचे उतर तुम्ही शेवटाक केदाळा पावनात केदाळी थका नाकात हालेलुया जायते पटी आम्ही चिंतावनी आम्ही थकता म्हणून चिंतावंगी हालेलुया हालेलुया चड वेळ उबेर लावल्यार आम्ही थकता वैगी चड वेळ टिमी लागल्यार आमचे दोंपरागाटी दुखतात वैगी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुझे सांगात एक देवाचे उतर रिपीट करा सगळे उभे राहा हालेलुया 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 तुमचो राईट हात वयर उबारा आम्ही देवाचे उतर जेन्ना हांगातून उस्तारता ते उतर आमच्या कुडी भितर काम करता गी वडलान सांगा करता गी करता अनुभव केला प्रेज द लॉर्ड तर आता आम्ही हांगासर देवाचे उतर सांगताना अनुभव करा साम चॅप्टर 8 वर्स 1 म्हणटा
सर्वेस्परा आमच्या सोम्या मुझे पटलन सांगा सर्वेस्परा आमच्या सोम्या सर्वेस्परा आमच्या सोम्या वडाताळान सर्वेस्परा आमच्या सोम्या सर्वेस्परा आमच्या सोम्या सर्वेस्परा आमच्या सोम्या सर्वेस्परा आमच्या सोम्या कितले वरते नाव तुझे कितले वरते नाव तुझे कितले वरते नाव तुझे कितले वरते नाव तुझे सगळे प्रत्वेर सगळे प्रत्वेर कितले वरते नाव तुझे कितले वरते नाव तुझे सगळे प्रत्वेर सगळे प्रत्वेर सगळे प्रत्वेर सगळे प्रत्वेर मलबावैर मळबावैर तुवें तुझी महिमा विस्तारलाय तुवे तुझी महिमा विस्तारलाय मलबावैर मळबावैर तुवें तुझी महिमा विस्तारलाय तुवे तुझी महिमा विस्तारलाय मलबावैर मळबावैर तुवें तुझी महिमा विस्तारलाय तुवे तुझी महिमा विस्तारलाय मुनीस कोण मुनीस कोण तुवें तसो उगडास करच्याक तुवे ताचो उगडास करच्या मुनीस कोण मुनीस कोण तुवें तसो उगडास करच्याक तुवे ताचो उगडास करच्या मनशा पुतू कोण मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक तुवे ताची पर्वा करच्या पण आता देवाचे उतर कितें म्हणटा तरी पूण तरी पूण तुवें ताका तुवे ताका तरी पूण तरी पूण तुवें ताका तुवे ताका देवदूता प्रास देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय इल्लो ल्हान केलाय आमकां कितलो ल्हान केला समजलें कितें म्हणटा आमकां देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केला देवाचे उतर म्हणटा वैगी आमी बागी न्हय गी आमी बागी न्हय गी आज उपास गे तळोत आयकना प्रेज द लॉर्ड बसचें गे उबें रावचें गे कशें करचें तुमी सांगल्या भशेन करता हांव बसचें गे कित्याक देवाचें उतर सांगतना आमी बसोन जायना जाता गी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमकां कशें केलां इल्लेशें देवदूता प्रास इल्लोसो ल्हान मात्र केला देखून आमचो देव वर्तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तरी पूण तुवें हालेलुया तुम थकतात गे प्रेज द लॉर्ड हांवें हात वयर कर सांगले हात सकयल जाले ऑटोमॅटीक प्रेज द लॉर्ड म्हाका कळटा जायते दग आसा तुमी थकोन आयल्यात वैगी जाल्यार इल्ली सुडसुडाय जाता वैगी न्ही हात पाय लायतना सुडसुडाय जाता गी जायना तुमी ताळोत काडिनात प्रेज द लॉर्ड आमी हांगा मागण्याक आयल्या वैगी फकत तूं बसोंक आयल्या गी फकत तूं बसोंक आयल्या गी मागण्याक आयल्या वैगी न्ही इल्ले म्हणी हात पाय हालयचे वैगी तेन्ना तूं पवित्र काम करता एकलो मात्र म्हणालो वैकी प्रेज द लॉर्ड आमकां पवित्र ना आसा पवित्र येताना कितें जाता तूं वगत तूं बसता गी ना वैगी न्ही कितें ना कितें करता वैगी न्ही आमच्या कुडींत कितें ना कितें हलचल करता वैगी प्रेज द लॉर्ड तुमचो राईट हँड उबा राहा परतून आमी सांगया देवाचें उतर तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय पळया आमचेर ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकुट घाला म्हण देवाचें उतर म्हणटा ताच्या मुखार म्हणटा तुझ्या हाताच्या कृत्याचेर ताका अधिकार दिला सर्व वस्तू ताच्या पांयां तळा घालाय देवान आमचे सगळे वस्तू पांयां तळा घाल्यान गी हर एकल्याचेर अधिकार दिला गी मनशा कुळाक अधिकार दिला वैगी तो वर्तो देवगी सत्यवान देवगी बलवान देवगी हालेलुया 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 त्यास रायाक त्यास सोम्याक आमी इल्ले ऍक्शन करयांगी इल्लेशे चड नाका इल्ले हात पाय हाल्या ओके हा हाल्यांगी हा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुझे राग गे तुमी उलोवंकूच उलयनात आमी बंबईत हांव आयल्या काल अलंगार आयल्या आतां हांगा आयल्या तरी तुमचो ताळो म्हाका आयकना म्हाका कळटा आमकां कळटा तुमी थकल्या जावन पुरो थोडी कामान आयल्यांत आमकां रियली कळटा तुमची मुखामळां पळयतना कळटा पूण इल्ले म्हणी आमी सुडसुडाय जायांगी
हात वयर कर सांगा जायांगी दोन्ही हात वयर करा इल्ले हालया व्हेरी गुड प्रेज द लॉर्ड हात वळटात गे हात दुखतात गे कोणा खातीर आमी हात लायता सोम्या खातीर वय गे हालेलुया हात हात सकल करा प्रेज द लॉर्ड आता आमी ल्हानशें एक एक्शन सॉंग करया जेजू जेजू रायान सोराय जेजू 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 ओके ओके बाय म्हणटा तेंच गाणें आगे ओके हा बाय असं पळयतात म्हणटा तेंच कंतर गाणें म्हणून ओके एक्शन करतात न्हय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तूं म्हाका जाय जाग्यार सांगा ओके हा राय म्हणटाना कशें राय मुकुट घालता वय गे मुकुट दाखोवंक जाय वय गे जेजू जेजू मुकुट दाखया मुकुट ओके जेजूच्या माथ्यार मुकुट आसलो तो तुमी मुकुट दाखोवंक ओके जेजू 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 तूं म्हाका जाय जेजू जेजू ओके ताळी वाजोवन स्टार्ट करया या इल्लेशें मूव जाया रायटाक लेफ्टाक जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू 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 रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू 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 रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा चलोंक शिकयता म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा चलोंक शिकयता जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा हांसोंक शिकयता म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा हांसोंक शिकयता जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तूं म्हाका जाय तो तुजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा तो म्हजे थंय आसा सर्वात जियेता तो तुझे थंय आसा तो मुझे थंय आसा एकामेकाक सांगा तुझे थंय आसा तो मुझे थंय आसा सर्वांत जियेता तो तुजे थंय आसा सांगा तुजे थंय आसा तो मुझे थंय आसा तो तुजे थंय आसा तो मुझे थंय आसा सर्वांत जियेता जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय
जेजू तू म्हाका जाय म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा चलूंक शिकयता म्हज्या हातांनी म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा चलूंक शिकयता जेजू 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 राया सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू जेजू राया सोराय जेजू तू म्हाका जाय म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा हसोंक शिकयता म्हज्या कश्टांनी म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा हसोंक शिकयता जेजू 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 रायान सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तू म्हाका जाय तो तुजे थंय आसा सांगा तो तुजे थंय आसा तो मुजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा तो परतून मुजे सांगा तुजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा तो मुजे थंय परतून सांगा तो तुजे थंय आसा तो मुजे थंय फाटल्यान कोण सांगा तू तुजे थंय तो तुजे थंय आसा सगळ्यांक सांगा तो मुजे थंय परतून हे फुडें. आसा तो तुजे थंय आसा तो मुजे थंय आसा सर्वात थंय. सर्वांत जियेता जेजू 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 राया सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू जेजू राया सोराय जेजू तू म्हाका जाय जेजू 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 राया सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू जेजू राया सोराय जेजू तू म्हाका जाय तुमकां जेजू जाय गी तुमकां जेजू जाय गी ओडा हातान सांगा हालेलुया ओडा हातान ताळयो वाजया त्याच जेजू बरें करून तुम्ही ऍक्शन केले हालेलुया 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 आता आमी देवाचे उतर आयकूंक वेता आसतना त्याच पवित्र आत्म्यान बरया तो पवित्र आत्मो आमकां सगळें शिकयतलो याजक हांगासर देवाचे उतर परगट करता आसतना एक एक उतर दोनदारीच्या तलवारी भशेन आमचे काळी शिजूंक जाय त्या पवित्र आत्म्यान बोरतना आमचे उणेपण आमची अस्कतकाय तो पयस करतलो देवाचे उतर जिवे खरें आणि क्रियात्मक आमच्या कुडी भितर ते काम करता देवाचे उतर उजो तो सगळे उणेपण अस्कतकाय काण व्हरता आणि जे कितें वायट आसा लासोन सोडटा आणि तुका पवित्र करता या कुरपेच्या काळार ताची सकत ताचे बळ हे उतराद्वारे आमी अनुभव करया देवाचे उतर ऐकूंक आता आमी तयार जावया अर्गां तुका सोमयान जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू वगळाप तुका सोमयान जेजू वगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोमयान जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू सोमयान जेजू सोम्या जेजू तुजो पवित्र आत्मो तुजो पवित्र आत्मो आमचेर धाड आमचेर धाड तुजो उजवाड तुजो उजवाड आमचेर फांकय आमचेर फांकय आमच्यो मोती उजवाडाय आमच्यो मोत्यो उजवाडाय तुझे उतर आमचे लागीं उलय तुझे उतर आमचे लागीं उलय आमची काळजां उगड आमची काळजां उगड उतरान आमकां बरें कर उतरान आमकां बरें कर उतऱ्या सक्तीन आमकां भर तुझ्या सक्तेन आमकां भर अर्गान जेजू अर्गान जेजू वगळाप जेजू होगलाप जेजू महिमा जेजू महिमा जेजू सरीसपर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या इमावसाच्या वाटेर आसल्याशी सांग जेजून सांगलें तुमी कांय समजोनी नातिल्ले प्रवाद्यांनी सांगिल्लें सगळें सतमानूंक कितले पाटी तुमी
क्रिस्तान आपल्या महिमेत रिकच्या आदीं हें सगळें सोंसची गरज आशिल्ली न्हय. उपरांत मोइशे तावणसूर कर्ण सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयां बरयलां तें ताणें तांकां विवारून सांगलें. उलयत वेता वेता तांकां वचोंक जाय ते हळडेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें. पूण ताका तांणी पोरातून म्हळें, आमचे सांगात राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांच्या सांगाता रावंक भितर सरलो. उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो. अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो न पयस जालो. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतालें न्हय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. बसया. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या वर्साक ध्येय वाक्या दिलां. कितें तें जावन आसा? पयलेच आमचें हें वरस कितें म्हूण आपयता आमी? कसलें वरस? जुबलेवाचें वरस. प्रेज द लॉर्ड. ह्या वर्साक ध्येय वाक्या घालां. कितें तें? आं? बरोसो भरोसाची यात्रिकां. पूण सांगात आस ह्या वर्सा आमी चडीत एक मेळ दवरता आनी म्हणटा बरोसो आमकां निराशी करिना. निराश आनी दुख्खी त्या मनशा काळजान देवस्थान सदां सांगता. आमच्या तोंडार इतलें निरासपण कित्याक ही म्हणलें एक सवाल. क्रिस्तांवाच्या तोंडार असलें तें निरासपण पळयल्यार, सारकें तें पळयल्यार कोणी सांगचें आसलें 3 दीस जेवून सोडांगी, 3 दीस जेवून सोडांगी. तितलें तें आतां पळय त्यो काजू आसात न्ही, ताचे मुठ्ठे थोडे ते मुळांत वळावन गेल्ले आसतात. ते अशे चिरमुटोन अशे चिरमुटोन आसतात. तशीं आमची थोड्यांची तोंडां चिरमुटोन गेलां. कितें गे तुका इतली बेजाराय म्हळ्यार कळ्ळें सांगचें पाद्र्यापा तुमकां कितें आमचे कश्ट कोणाक सांगचे. घोव असो, भुरगो तसो, भुरगें अशें, शेजारचें तशें, पाद्र्याप असो, टिचर अशी, मास्टर असो, सिस्टां तशी. संवसारांत बरो कोण गे तर बरो देव मात्र गे. संवसारांत बरो कोणीय ना गे. असली स्थिती चिंतीत तर जाल्यार मागीर केदाळा तिणें भरवशान भरचें. हर एकल्याक पळयता दुबावानस. देखून एकलो तत्वज्ञानी आसुल्लो आनी एकलो म्हाका ए मॅन इज वुल्फ टू एनदर आनी एकलो म्हाका बोलप्या बरी दिसता म्हणटालो. बोलप्या बरी ग्रासूच्या बोलप्या बरी दिसता. दुबाव हो कांय करीत गे म्हाका, हो कांय करता गे म्हाका, आनी कितें गे म्हणून असलें चिंतपान सदांच आसचें. बांयत एक दिवोडू आनी मानको म्हणया. कोणाक न्हीद पडची ना? तर असली भिरांत दुबाव कावजीन आसले आमकां न्हीद पडटाय. तर धाकटे सिवेची गरज आमकां कळ्ळें न्ही कारण. आमकां न्हीद पडनातल्या कारण कितें? आमची भिरांत, आमची कावजेनी, आमचे कळवळे, आमचें दूख, आमची बेजाराय, आमचे दुबाव, आमचो मत्सर. मागीर न्हिदचें गे दाळा. सैतान न्हिदताय. हॅलो ताकाच तुमी माथ्यार बसयला जाल्यार न्हिदचें गे दाळा. तो न्हिदोंक सोडिना. हांवें ताका पळय, हाका पळय, ताचें पळय, हाचें पळय, तें पळय, हें पळय. सोम्या पळय म्हणटा तो, जेजूक पळय म्हणटा तो, वांजेल उक्तो करून वास म्हणटा तो.
या इल्ले मागणें कर म्हणटाय कांय ना देखून तेंच पळोवन बसचें पळोवन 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 आखेर दोळे धापचे कोणें हांगास रुळकास रेंजर्सान लास्ट अशें व्हडून दवरता लास्ट ताची लायस्तोन कापूस दवरता ते दाळ दोळे धांपले ते दमसर ಎಂತ ಪಳೋಂಡ್ರವಂಚೆ ಅಣಿಗಾಲೆ ಪಳೋಂಚೆ ತೈ ಕಷ್ಟ ಹಂಗಾಯಿ ಕಷ್ಟ ಹಂಗಾಯಿ ಕಷ್ಟ ತೈ ಕಷ್ಟ सांपावलां तेसलोनिकांक बरयलें पयल्या पत्रांत 9:5-16-18 कितें सांगिल्लें सदांच खुशाली जाया काले म्हळें तेंय धैर्यान म्हणून तुमकां धैर्य ना जाल्यार मागीर काले गेले रे कितें सदांच खुशाली जाया हे देवाचे उतार म्हजे न्हय वेळ जाता म्हणून हांवें तुमकां बायपाट सांगलें तुवें पळयत पुस्तक हाडया आनी उक्तेंगण पळया सदांच खुशाली जाया कळनासतना कळनासतना मगा सर्व संगतींनी देवाक अर्घां दिया प्रेज द लॉर्ड खुशाली जाया मागा अर्घां दिया इम्मावसेशीच कितें करूं पावलें धन्य पळोवन गेलें आमी चिंतिल्लें पुरा केलें आमची स्वप्नां सगळीं कोसळून पडलीं आमी बायल भुरग्यां पुरा सोडून गेल्ले हांव 4 दीस गम्मत केलें आमी ती राय म्हूण चिंतलें आनी सकाळीं आमच्या पांयां पडटालें जेजूक आमकां दाखय जेजू कडसून व्हर म्हणटाले आतां तोत्तू मेलो ताका पुरलो मरोन आतां 3 दीस जाले आनी कहली गजाल आमची म्हणून निराश जावन धन्य पळोवन वेताले तुमच्या शेजारचो दुस्मानेदान तुमी खंय पळोवचें न्ही गे धर्नी पळोवन तुवेचें कित्याक जेजू जेरुसलेमान सोडून आयल्यात हे जेजूक इगर्जे सोडून आयल्यात तांच्या जिवितांत इतलोसो बरवोस होयना मात ती ना कस्ताळ मात्र आयल्यात बेजाराय दूख कंत तेंत वोवन आयल्यात आनी हांकां बरवोसो केदाळा देखून आज बरवोसो निराशी करिना हो एक विषय आमी ध्यान करचें पडला आमी सदांच आमचे कश्ट हेरांचे सुख ಎಂತ चिंतून आमचे असले कश्ट सगळे दूख करून घेतल्यात आज आमकां सगळ्यांक सूख काडल्या एकल्याक आमी पळय जाय फाटल्यान आसा कोण तो जेजू आज ताका पळोवन लुक एट हिम एंड बी रेडियंट ताका पळया आनी तुमी प्रकाशीत जाया कितें जाया प्रकाशीत जाया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताचेर तुमची दिश्ट कसय म्हण हेब्रेयकारान बरयल्या पत्रांत सांगलां तुमची दिश्ट कोणाचे कसयचे आमच्या कश्टाचेर न्हय पेल्याच्या सुखाचेर न्हय दुस्मनाचेर न्हय सैतानाचेरय न्हय कसयचे कोणाचेर खंयच्या दुबावांचेर न्हय माटमंत्रांचेर न्हय तंत्रांचेर न्हय आनी कोणाचेर न्हय अजापां करतल्याचेर न्हय आनी खंयचेर न्हय कोणाचेर कसयचे जेजूचे दिश्ट कसयल्यार मात्र आज तुमी सारके जातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थोड्यांनी मोबायल पळोवन पळोवन दिश्ट इतली कसयल्या की तांकां कालय दिसना आतां मोबायल ऑफ केल्यार मागीर दिसचे तेंत तांचे घडये एपटी हात बोल्सा वेसो घडये एटी हात बोल्सा वेसो सगळ्यो एसी पायालेले बरी जावचो कितें गीत बस काडया म्हण जावचें मोबायल मेनिया सुरू जाला मोबायल मेनिया आनी तें पळयल्लें चिंतून आज सगळी भलायकी कुडीची मोतीची आत्म्याची पुरा होगडावन घेतल्या इम्माच्या सिसांच्या मदें कोण आयलो जेजू आयलो ताका तांणी पळयलोय निरासपण आसतना जेजू दिसताय जेजू सुलभायन दिसना कित्याक तुमची दिश्टा कोणाचेर तुमच्या निरासपणाचेर तुमची दिश्टा कश्टांचेर तुमची दिश्टा समस्यांचेर तुमची दिश्ट आसा त्या सोलवण्यांचेर तुमची दिश्ट तुमच्या अस्कतकायांचेर तुमची दिश्टा पिडा शिडेचेर म्हजें कॅन्सर म्हजी दूख म्हजी बेजाराय एकल्याक आतां कोयती लागिल्ली काय सगळ्यांनी व्हरून हिणें दाखोवचें पळय म्हज्या पोटाक कोयती लागली म्हणून कित्याक तिचो देव आतां बोट तिचो गायत तिचो देव म्हाका जायना बा बोटाक कोयती लागल्या कोयतेक सोडतय पळया आज इतली तिची आनी
णव बोटां बरीं आसल्यार तीं दिसांत कोयती लागलें बोट मात्र दिसचें न्ही गे दांडटालें बोट मात दिसचें न्ही उरलीं समानान तें बोटां तें बोट मात चिंतून कित्याक रावा जाय एक कॅन्सर जालें कॅन्सर जाल्ली थंयसर न्हीज जावन पयलें आतां मानसशास्त्रज्ञ डाक्टर आनी एथमीक शास्त्री सांगता बरवोशान बरवोश नाशिल्ल्याक कॅन्सर विस्तारना बरोवसो नाशिल्ल्याक पिडा विस्तारना बरोवसो नासल्याक कस सोसूंक बळ मेळटा संतोशान तो आसता प्रेज द लॉर्ड बरोवसो नासल्या मनशाच्या घरांत संतोश आसा ताच्या घरांत समाधान आसा बरोवसो नासल्या मनशाच्या बंतवणेच्या मनशांक संतोश आसा बरोवसो नासल्या मनशाच्या भुरग्यांक संतोष सुद्धा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळया आमी आमचे चिंतावणी आतां थंय आंध्रांत एका सुरंगा भितर आसात जण आनी कितें खंय आसात म्हूण सोदून काडूना कश्टोन पडलां तांणी कितें करी जाय कितें आमकां हात आनी पांय आसात न्ही आमकां मोता हरियेका उजवाडा जाय जाल्यार वचयेत सगळें करयेत 2028 चिलेंत म्हळ्यार एकल्या देशांत दक्षिण अमेरिका थंयसर अशें ती एक व्हडली गाणी कोसळ्ळी सुमार 34 जण भितर उरले कितले दीस 69 दीस 69 दीस सुमार 30 आनी 9 दीस जाता आसतना एक बोरवेल कोंडून तांणी एक माटें भितर कोंडलें एक माटें भितर कोंडटाना तांकां एक माट्यांतल्यान उजवाड आयलो सुमार 38-39 दिसा उपरांत ते जियेले कशे फकत बरवोशान ते भायर आयले जियेले म्हणटात आमी फकत बरवोशान जियेले हांव प्रेज द लॉर्ड पळया आमी काडनासतना 3 म्हयने जियेत खंय आतां एक दीस जिंजवार करन थोड्यांक काल तकली पडापड इतली सुरू जाल्या की मेलीन तुकोण आमी चिंता थोड्यांनी संकट मिरवाना 3 म्हयने गेल्यार कांय जायना जेविना जाल्यार जायते काडनासतना 3 म्हयने वांशी येत खंय सारिता तसली खाली कुंगार घेवन 2 वर्सां मासल्या खंय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उदक ना जाल्यार 3 दीस कशेंय वांशी येत खंय उदक ना तर जाल्यार थोड्यांनी न्हिदतानाय उदक दवरलां उठतानाय उदक दवरलां रेती रेडे उदक पियेया तें उदक पियेया हांव कांय म्हणना उदक नासतना 3 दीस वांशी येत गे उदक ते नातल्या गांवांत पूण जर तर उस्वास ना तर जाल्यार कितले वांशी येत उस्वास ना जाल्यार 3 मिनटांनी मानता खंय थोडी मेल्ले कुडले जाले म्हण चिंतात आमी कांय करूं जायना तांकां ती हार्ट एटॅक येता मेल्ले कुडले म्हज्या आनी जाल्या म्हण चिंतात इतली गुंड बाय हांवें वांचचें कशें इतलो गुंड दर्यो हांवें वांचचें कशें आमी चिंतले उडले गेलो तो पेद्रू वळे पयलें चल्लो मागीर एकूच पडी बुळूंक जालो सकयल पळयलें ताणें इतलो गुंड दर्यो हांव कशें वयल्यान चलता म्हणून पळया 3 मिनटां म्हणी मानता खंय पूण बरवोसो ना तर जाल्यार एक घडी बऱ्या वाचोंक साथ दिना खंय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमकां बरवोसो पयलें गरज देखून जेजून सांगिल्लीं उतरां पवित्र पुस्तकांत पळया कितल्यो बासावण्यो आसात गोत्ताय कितल्यो बासावण्यो पवित्र पुस्तकांत 365 बासावण्यो दिल्यात दिसाक एक बासावण्या बरी दिल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्यो सगळ्यो तुज्या बरेपणा खातीर तुजे खातीर ह्यो बासावण्यो पॉझिटिव्ह बासावण्यो भिये नाका धैर्य घे कित्याक भियेताय हांव आसा तुजे सांगाता ओल्यो बासावण्यो दिल्यात पूण आमकां तितली बासावणी दिल्यार आमकां किरिस्तांवांक नटवांत ना आमकां तिक्के गडगड आयल्यार भियेत हांव ह्या बागलार कांय पळयल्यार भियेत हांव वाटेर येताना कुवाळो पियल्यार भियेत हांव थंयसर कुवाळो आसल्यार भियेत हांव बागलार कांय हळडू तांबडो पिठो आल्यार भियेत हांव आनी खंय आनी कितें उदकाक कल्लार आयल्यार भियेत हांव आनी खंयचें आमचें बें मात्र आपल्याक किरिस्तांवांचें तें सुटांत ना
देखून किरिस्तांवां म्हणचे खंय असले किरी किरीत न्ही आमी क्रिस्तांवां कोणाचें नांव हाडलां आमी आं क्रिस्ताचें देखून आमी किरिस्तांव आनी आमी कोण क्रिस्तांव क्रिस्तांव म्हणून तुमी सोडनोचो ना ना आमी क्रिस्तांव म्हणाचे आमी कोण आं क्रिस्तांवां क्रिस्तांवां बें आसाय आसोंक नजो भिरांत आसाय आसोंक नजो दुबाव आसाय हाडले चाप्पे जाली न्ही आसोंक नजो आमी क्रिस्तांवां आमी कोण क्रिस्तांवां आमकां सुखान दुखान पिडेन भलायकेन आमी सांगाता कोण आसा पळया आमी असेंत चिंतलें तांकां थंयसर इम्मावशा सिसांक वाटेर येताना एकच पोटी थंयसर मागीर तांणी चिंतलें उंडो मोडटाना देवाचें उतर आयकताना तांच्या काळजांत कितेंय पेटिल्लें बरी जातालें रेतीरे गेल्ल्या वेळार आमकां कितेंय पेटिल्लें बरी जाता मागीर थंय आमी आपण रातीक न्हिदता आसतना एक बालदी उदक व्हरून नाणयेच्या राणी बसल्ला करून वत्ता राती उजो पेटसो नाका म्हणून न्ही हो उजो पेटसो नाका म्हणून फाटी येताना पयलींत भायर मेड काडच्या आदींत बसल्ला करून उदक ताचेर घालून सोडटा दुबाव राग आंकार आनी बें सगळें भरून घरा येताना तित्त व्हडली माय तीस व्हडली माय तिंत उतरां तीस जिनी केदाळा बरें जावचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ही मावसां सीस थंयच रावले गी कितें जालें कुडले ते पाटी नवणयले पळय आमी जेजूक पळयलो ताचें उतर आयकलें उंडो मरतना पळयलें ताचें धांवण आयलें आमकां जेजू बरोवश्यान बरोवंक आसा हांगासर देवाचें उतर आसा आमकां बरोवश्यान बरोवंक येवकारिस्त आसा आमकां बरोवश्यान बरोवंक ताचें साक्रामेंत आसा आमकां बरोवश्यान बरोवंक पवित्र आत्मो सगळें आसोनी आमी कितें करता तेत निरासपणान फाटी येता आज तुमसोम्या रक्षक तो जिने जोजा बेना रात जाल्या रे उठल्या रे वाट बापा ते वन पावची जेजू आसतना म्हाका कांय भिरांत आसची ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून एब्राहिम बयल्या पत्रान आवाज वर्सो 19 वळो सांगता हो बरोवसो आमच्या जिविताचो तीर आनी सुरक्षीत नांगर अँकर तुमकां हांगाच्यान कळटा आमची दोन अन्न देगे दवरतना आमी थंयसर तें सकयल घालता एक कोक्कें न्ही थंय घट्ट राव आसा दोन हालो नजो म्हणून तो नांगर कोक्कें तें अँकर तें थंयसर आमी घालता होच आमचो बरोवसो आसल्या बरोवसो पवित्र स्नानान आमचे थंय प्रवेश जाला प्रेज द लॉर्ड बरोवश्या मनशाक अदीक गरजेचो देखून आमी आमचो तो तीर आनी भद्र आसरो तो आमकां न्ही भद्र दवरता तो आमी आज बरोवश्यान जियोंक आमकां आपयल्यांत आसता आमी इल्लें बरोवश्या वशांत आज नियाळ करून प्रयत्न करया आमी सगळीं न्ही जावन थोड्यो संगती आमी आयकल्यार मित्र राष्ट्रांनी जपान दुसरे महाझूज रावोंक आयकनातल्या वेळार थंय व्हरून हिमोसाकीचेर नागासाकीन हिमो घालन त्या दोन शहरांचेर थंयसर बॉम्ब घालो न्ही आनी थंयसर बॉम्ब घाल्ल्या वेळार कितें जालें हिरोशिमा आनी नागासाकी बॉम्ब घाल्ल्या वेळार कितें जालें कितलो लोक थंयसर मेलो 80 मिलियन लोक मेलो म्हणटात
आणि थंयसर कितली जाणां पिडेस्त आजून म्हणसर पिडेस्त आजून म्हणसर तें कांय केल्लां ना. थंयसर जेजूचो माजी महावडील फादर पेद्रो आरुपे तो थंयसर तें नो इस्मास्टर नो इसांक घेवन थंय गेल्ल्या वेळार थंयसर पळयता सगळी धूळ माती लोक सगळे आसा धूळ मातयेन पडला सडावचो पुरा मेल्यान थोडी उलटात. एकाडे वता आसतना एक स्त्री दिसली तिके पिरून गेल्ले आयकेल्लें जालें पळयत आसतना जीव आसा आनी थंयसर तिका तिके तोंड पुसून तिच्या गायांक इलेशें वखात घालता आसतना तें चेडूं म्हणा लागलें पाद्र्यापा तुवें कुमगार हाडला गे आनी पाद्र्यापान ताका कुमगार दिलो. कुमगार दिवन जाल्लेंच त्या चेडवाच्या तोंडाचेर 15 मिनिटां इतलो परजळायलो ताच्या उपरांत तें मरण पावलें खंय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तितलो बरवसो ताच्या जिवितान मरणा येतणीर वो येवकरिस्त हाडूंक शकलो. आज तोच येवकरिस्त आमी आराधन केलो परतून आमी कुमगारान घेतले परतून आराधन करतले त्या काळजान घेवन चलतले. आमचो बरवसो वाडटा गी वाडाजे गी नाका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. 5 वर्सां आदी कोरोनान मस्त कश्टले बरोवसो ना लोकांच्या तोंडार. आमी कितें करचें कालें करचें म्हूण आमकां कळोंक ना. तले कठीण स्थितींत आमी आसल्या पूण आमकां परतून लॉकडावन आसलें उक्तें जालें. आमी आज उक्त्या रेतीर भाग घेता. हें भाग आमकां देवान फावो केलें आनी आज हे भाग आमकां मेळ्ळा. देवाक आमी अर्गां दिवया. आमकां आनी मुखार केदींच तशें जावचें नाका पूण इतलो अवकाश आमकां मेळटाना आमी आनीकी असेंत आसचें गे. आमी असेंत आसचें गे. अरुणिमा सिन्हा म्हणली एक चली नॅशनल वॉलीबॉल टिमांत आसली ती बारीच उमेदवंत बिहार की मध्य प्रदेश खंय धांवन ती दिल्लीक भायर सरून गेल्ली. थंयसर रैलार ती वेताली. घट्ट स्त्री सोबीत आसली तरणाटी. CISF म्हळ्यार मिलिटरीचें एक विंग तातूंत हांवें भरती जायचें आनी देशाची सेवा करचें म्हणून इंटरव्यू परिक्षा बरोवंक ती दिल्लीक वेता आसतना वाटेर रैलार सुमार जण तरणाटे वट्टूक मेळ्ळे आनी एकात आनी चोखास अत्याचार करून म्हूण लागीं आयले. लागीं येताना ही तांकां कुटपूण झुजली तांचे कडेन बोबगल्यो हें केलें तितलें म्हणटा तांणी एगत तिका लडण रैला तावन भायर उडयली आनी ती तेज रैला पाट्यार पडली. मांडो भायर आसुल्लो कूड भायर आली. एक पाय पाट्यार आसुल्लो रैल आयलें पाटो चेटणी करून पाय चेटणी करून गेले. तिचे बोबो किंगराड आयकून दुसरे दिसा सुमार वरां उपरांत तिका हॉस्पिटलाक गेलें. पाय कातरीचे पडलो. पाय कातरलो. ताच्या उपरांत आर्टिफिशियल पाय बसयलो. तिणें तिचो बरवसो सांडूंक ना. तिका आर्टिफिशियल पाय बसयलो. तिचें एक स्वप्न आसलें एव्हरेस्ट शिखरा वचचें म्हणून. तो आर्टिफिशियल पाय घेवन एव्हरेस्ट शिखर तकलेय पावल्ली. पयली स्त्री ती जाली. प्रेज द लॉर्ड. आज 2 पाय 2 हात घट्ट आसून आमकां हो त्या मुडीपूच्या गुड्याक सोडून तांकां रिक्षा धरून येता आमी. हॅलो हॅलो हां मागीर घालें बरोवसो आमचो. पळया आज हात आनी पाय देवान आमकां दिल्यात. 2 दोळे दिल्यात. जीब दिल्या. ताळो दिला. हरी एक देणी दिल्यात. सक्कड आसोनी आमी दोळे आसोनी कुड्यां बरी खाण आसोनी केप्यां बरी हात आसोनी आतां मुरुंटू जाल्ले बरी. खंय सरी वॉलंटियर येया म्हळ्यार हांगा आसात थोडे कडेन वॉलंटियर्स म्हळ्यार वॉलंटियर्स नान. दुसऱ्यांनी करीचंय. दुसऱ्यांनी येचंय. दुसऱ्यांक कुमो करीचंय. आमचो क्रिस्तांवपणाचो बरवसो हो आनी बरवसो आमकां कितें करिना आं निराशी करिना. बरोवसो आमी निराशी करिना म्हळ्यार आमी आमच्या जिवितान आमी बरोवशे नासता म्हणलें एकामेकाक दाखोवंक आसची ती संगत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कीर्तन 100
119 देवाचे उतार आमकां बरोवश्यान भरता. कीर्तन 119 सामना 119 वर्स 105 तुझे उतार म्हज्या वाटेक दिवो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. दिवो काळो करता गी सगळ्या संवसाराक काळोख आसल्यार एक दिवो म्हणटा हांवें जैत वेलां. एक दिवो म्हणटा हांवें जैत वेलां. सगळ्या काळोखांत तो चलवयता एक दिवो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी जावन दिव्या बरी म्हूण सांगलां. उजवाडा बरी वयर दवरल्या उजवाडा बरी. आमचो दिवो कडशे पंदा दवर न्हू. आजून आमी आणकी म्हजें समाना तें समाना हें समाना म्हणून आमचे कंप्लेंट घेवन सदांच येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळया कितले आमकां कश्ट आसात वय. हांवें पळयलां कुटुंबाचो आदार मरण पावला. एक भुरगें सरलें कुटुंबांत फिक्स जालें लग्न लास्ट मिनीट कॅन्सल जालें. असल्या चलवण्या वेळार आमी कितें जाल्लें अपुरबाय उतार. जेरेमाया प्रवादी 29 वर्स 11 तुज्या जिविता म्हजे लागीं कितें आसा. एक येवजण आसा. कितें आसा, कितें आसा. येवजण आसा. आय गॉट ए प्लॅन फॉर युअर लायफ. तुज्या नासाक न्ही तुज्या बरेपणा खातीर बरोवश्यान बरलो फुडार तुका दिवचे खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देवाची उतार काण वाचता वाचतना तुका बरोवश्यानंत भरता. मोगाच्या भावा भरिनो तें काण वाचलें जाल्यार तूं बरोवश्यान मात्र भरताय. प्रेज द लॉर्ड. एक भुरगें म्हणटालें एक भुरग्याक मस्तू ताका अंगविकल आसलें. तें आवयक सुरसुरतालें. हांवें म्हाका क्लासमेटां सांगतात तुवें कहलें वक्त ताका घेवन हांव अशी जल्माली म्हणून. देव म्हजो खंडीत मोग करना. देव म्हजो खंडीत मोग करना. नांबुता देव तुजो मोग करता. नांबुता देव तुजो मोग करता. तूं म्हाका प्रूव कर पळया. प्रूव कर. नांबुता देव तुजो मोग करता. खंय आसा दाखय. पळयत पुस्तक ताका दिलो. भुरग्या हो पुस्तक वाच आनी सोदून काड. तुवें 100 फावटी म्हण तुका तें मेळटलें. 365 फावटी मेळटलें तुका. भिये नाका. धैर्य घे. तुजो मोग करता म्हणून काड वाच. मेळना जाल्यार तुका तुज्या कितले लाख दिजे सांगता. तुवें विचारले लाख हांव दितां. भुरग्याक हट्ट पडलें म्हाका लाख दिल्या खंय मनी वचून बरें एक व्हडल्या उबार अशें दोंगर त्या व्हडल्या बिल्डिंगान तकलेचे फ्लॅट घे बसा जाय म्हणून. आनी वाचून सुरू करतना भुरगें चलवालें. पाटयो म्हणून लागलें मम्मी हांव चलवालें. कित्याक म्हाका पेज गुंडायतना थंयसर बरोवश्याची उतरां मेळटात. प्रेज द लॉर्ड. आज आमी बरोवश्याची उतरां वाचिनासतना आंगार तीच जाता थंय जाता तें जाता हें जाता म्हणून मेळ्ळे कडेन धांवता हांव रेती रेख म्हणून न्ही जिनी परिवर्तनाक न्ही अजापां पळोवंक. काणा शारांत जेजून आपलें पयलें अजाप केलें. वायन आसलें कितें केलें. वायन आसलें. हांव आई आसात जीव आसात घेवन घेवन थोडे फावटी म्हाका मोदें पळोवची संवय. उदक आसलें वायन केलें. सक्कड पातयेलें. कितलें बरो वायन सक्कड गम्मत पियेलें. मस्त उरलें. त्या दाळा तें सक्कड पातयेलें गई. पूण एकलो मात्र पातयेवना. कोण पातयेवना. जेजू एकलो मात्र पातयेवना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक कोत्ता की तांच्या काळजांत कितें आसलें तो सारकें जाणा आसलो म्हणून बरयलां. तांच्या काळजांत कितें आसलें तो सारकें जाणा आसलो. पळया ते आवाज तेंचर हें अजाप केल्लें. पास्काच्या परबे वेळार जेजू जेरुसलेमांत आसतना जेजून केलें असर पळोवन सबास जावन ताका सातमान येवंक लागलें. पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतालो जाल्ल्यान तो तांकां पातयेलो ना. तो तांकां पातयेलो ना. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाण आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा वयच्यान
रुजवा ताका गरज नाका आसली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. अजापान जायचे तें जायचे हें जायचे पळोवन धांवतात न्ही, तांकां खंयचें गरज बी नटवाना, खंयची कुर्सावाटी नटवाना, खंयची रेतीरी नटवाना. फाल्यां जेजूस हांगासर येवन सोलोवन आयल्यार तांकां नटवाना. तांकां रेतीऱ्यो नटवानात. तांकां कोणें अजापां केल्लीं पळयल्यार मात्र नटवतात. आज आमी हांगासर आयल्या अजापां पळोवंक बिलकुल न्हय. आज आमी मेळ्ळ्या आयल्या बरोवश्यान बरच्या सोम्याक भेटोंक. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी तो बरताच आमकां बरोवश्यान. हे मोच्या दिसान बरोवश्यान भरलो तो सोमी आज आमकां बरोवश्यान भरतास. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत उजवाड हाडटा. देवाचें उतर आमकां तृप्ती दिता आनी उत्तेजन दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मातेवाच्या आवाजवर 11, 20 आनी 8 वळ कितें म्हणटा? कश्ट जातले न्हू येया, वजन भोगतले न्हू हां म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो. हांव तुमकां विशय दितलो. म्हजें वजें हाडू येया. कितले बऱ्या तरेन आपयता सोमी. हात आपले उसवून आपयता. देखून देवाचें उतार कोण वाचता आनी ध्यान करता ताका उत्तेजन भरता, ताका प्रेरण भरता, सकत भरता, स्फूर्ती भरता, तो पवित्र आत्म्यान भरता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ताचे ते नीज बरवोसो भरता. बरवोसो म्हळ्यार कितें? बरवोसो म्हळ्यार म्हजो सोमी म्हज्या सांगता खंडीत आसा म्हूण बगचें. प्रेज द लॉर्ड. मुरयेन तो बरवोसो मुरयेन तो बरोवसो घेतलो. मुरी त्या बरोवश्यान भरली. मुरी तिका हें पळय कशें जावचें तिका इल्लो दुबाव आयलो. त्या दाडा तिका आयलें उतार कितें? वय मावोन्नतेच्या स्पाणोतो स्पिरीत तुजे सावळी घालतलो आनी देवाक आसाद जाल्लें, देवाक आसादी जाल्लें कितेंच ना. देव आसाद जाल्लें कितेंच ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आज देवाचें उतार हर एकल्याक आमकां उत्तेजन हाडटा, स्फूर्ती हाडटा, भरोश्यान भरता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एलियास प्रवादी 1 Kings chapter 19 वाचा घरा वचून. हांगासर काण आमकां वाचूंक पुरसोत आसचें ना. पळया थंयसर देवान सांगलें, देवाच्या प्रेरण बरोवन खोट्या प्रवादी ताणें नाश केलें. कितले प्रवादी ताणें जीवशी मारले त्या वेळार. आनी ताका मात्र आतां राणी सैन धाडटा. तो एका माट्यांत वचून लिपता. थंयसर तो खंतीन निराशी जावन भरला. थंयसर देव ताका सोडून घालिना. ताका बरवश्यान भरता, ताका काणी दिता, बडव्यान धाडटा आनी कितें करता? दुतान धाडटा. ताका तो निराशी जावंक सोडिना. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतार आमकां बरवश्यान भरता. देवाचें उतार जिविताक बरवसो दिता. आमची खिन्नता काडटा, डिप्रेशनाक काडटा. आज कितले जण क्रिस्तांव जीवघात कर मरतात. कितें कारण? कितें आमी सांगल्यार बरवसो ना. बरवसो कित्याक ना? खंडीत जावन ताणीं देवाचें उतार वाचलेंय ना, नियाळ्ळेंय ना. ताणीं जेवण आयकल्लें शर्माव आनी चुकोन चुकोन म्हणली ती मागणी मात्र शिवाय दुसरें केल्लें खायना. जर तर देवाचें उतार इल्लेशें ध्यान कर, देवाच्या उतरांत ती सकत आनी बोगुल्ली वयतर जाल्यार आनी त्या बरोवसो भोगच्या त्या सोम्या लागीं ताणीं उलयल्लें जाल्यार, काळजांत जावन सोम्याक ताणें उलो मारलो जाल्यार खंडीत जावन ते बाचाव जाते आसले. खंयच्याय क्रिस्तांवान खरो क्रिस्तांव वयतर जाल्यार ताणें निराशी भोगूंक साध्यच ना. देखून रोमाकारां बयल्या पत्रांत आवसोर 5:3-5 वळती बुआपूर बायतरान तुमच्या कश्टान तुमी निराशी जायनाकात. तुमच्या कश्टान तुमी सस्तीक जातल्यात. तुमच्या कश्टान तुमी भरोश्यान भरतल्यात, पवित्र आत्म्यान भरतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देखून देवाचें उतार आमकां भरोसो दिता. रोमाकारान बयल्लें पत्र आवसोर 8:20 आनी 8 वळ आमकां म्हणटा, आपलो मोग करतल्यांक सर्व संगती देव कित्याक पडाशें करता? हालो बऱ्याक पडाशें करता. आमचो देव मोग करता की ना?
हालो करता की ना हर एकल्याचो मोग करता देव म्हजो मोग करना मनशां तर जाल्यार ताचेर व्हडली फट दुसरी ना देव मोग करता देखून आज म्हणसर तुमी जीव आसात हांगासर आयल्यात तुमी क्रिस्तांव जावन आसात देव मोग करता जाल्ल्यान मात्र त्या एकल्याच पुता समर्पूण ताणें तुमकां सांबाळ्ळां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून देवाच्या उक्तावण ग्रंथान 21वा आवस्वर 4थी ओळ तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडटलो मरण वा विळाप रडणे वा दूख आनीक आसची नांत कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला खंडीत जावन कोण सोमये लागीं पात येला पळया साम बस्त्यां वाचुल्लो साम बस्त्यां कितली इजा दिली ताणें बरोसो सांडूंक ना कितें कितें करना ता जुशी मारतना कुडले मरो म्हणा तो आमी उदकांत पडल्या कुडले मरता म्हणा थोडी हांगाची मरची ना हांगा सोया उदकांत वचून पळया पूण पळया साम बस्त्यां साल उशी कितें सळसळ्या उदकांत घालन दवरून मागीर भायर काडल्यार ती मरोना मागीर आनी तिका मागीर गोळो कातरन हाणें कितें करून जुशी मारचें पडलें ती थंय दोणी देवाक गितां गायतालीं जावं सिसिलिया जावं ती सांत आगाता जावं ती सगळ्यांनी पळया कळटारां गावन सोम्याक संतोशान गितां गायतालीं कित्याक हे आदलो संवसार नाश जाला आमकां कश्ट येयल्या रे कली अणवारां येयल्या रे तारूं फुटले रे आनी कितें जालें रे देखून सांपालां सांगलें बरी आमी धैर्यान सांगूंक जाय फिलिपिकारान बरयलें पत्र आवसो 4:13वी ओळ तुमकां बायपाट आसोंक जाय म्हाका बळ दितलें सवें सर्व संगती हांव करूंक शकता म्हणया पळया इतल्यांत तुमी इतलो हजार लोक बडला म्हणटा पाद्र्या पांगा खंय आसा म्हज्या लेखार तर ही आत्तां सांगल्या प्रकारे 100 लोक मात्र आसा म्हाका बळ दितलें सवें सर्व संगती करूंक हांव शकता सांगया पळया उजो हात उखलून सांगा पळया म्हाका बळ दितलें सवें सर्व संगती हांव करूंक शकता म्हणया आनी एकले आयकून दितें घेती भायरी म्हाका आणखी व्हडल्यान दुबाव धांवडावच्या खातीर म्हणया आमची पिडा गूण जावच्या खातीर म्हणया आमचे अस्कते पयसोवच्या खातीर म्हणया म्हजी भिरांत धांवडावच्या खातीर म्हणया आमची सोलवणी काडच्या खातीर म्हणया बरोवशान भरच्या खातीर म्हणया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तुमी हर एका घडये दुबाव जालो अस्कत काय बोगली सोलवणी आयली पीड आयली कोणी दुबाव ओंपलो आनी कितें बेश्ट आयलें कांय भिये नाका न्हिदें ती सांगा तितलेंच म्हाका सैतान धांवतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो तें देवाचें उतार आमचो भावार्थ घट करता भिरांत धांवडायता धैर्यान भरता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड भिरांत एक विरोध शब्द जावन आसा बरवसो आनी भावार्थ खंय ना थंयसर भिरांत बे दुबाव अविश्वासपण सगळें सुरू जाता देखून म्हाका बळ दितलें सगळें सर संख्या हांव करूंक शकता देखून हांगासर रोमाकारान बरयलें पत्र आवस्वर 10:17वी ओळ कितें म्हणटा तर हो संदेश आयकले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता क्रिस्ता परगट केल्ले संगती संदेश आयकूंक मेळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देर इज नो पिट सो डीप देर गॉड्स लव इज डीपर स्टील एकलो बरयणार म्हणटा थंयसर अपुरबाई उतरां ताची ती कितलो गुंड पोंड ह्या सोंदी ताचेर सर गुंडायक म्हज्या सम्याची कृपा वचून पावल्या कितले वयर अंतराळ आसूं दी ताचेर वयर अंतराळाक म्हज्या सम्याची कृपा वचून पावल्या पण ह्या पोर अमेरिका लॉस एंजलिसान थंयसर कितें जालें
थंय उजो पेटलो एक ते गांवत करपालो एकल्याचे मात गरज पोण ऐकलां तुमी पळयलां तुमी ताणें किर्तांत मत्तोंद साम नंबर 91 अर्थ कर म्हणून बायसन गेल्लो तो आमी म्हणून बायसन वेता मना मना म्हणून वेता केन्ना अर्थ कर म्हणून बायसन वेता खंडीत जावन आमच्या घराची तुमकां तुमच्या घरची आज तुमी कंद करचें म्हणना थंय जावन तुमी बेजार करचें म्हणना खंडीत जावन स्वामी तुमकां सांबाळटलो तोच तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो देखून आमी सदां पवित्र पुस्तक उगडया बरोवच्या भरच्या खातीर कितें करया पवित्र पुस्तक उगडया इल्लोपणी वाचया दुसरें हो बरोवचो हेरांतय वांटया दिसा एकल्याकपणी बरोवच्यान बराजय वचून ते आतां पिडेस्तीर सांगया आमी बाये बरोवच्यान बर जेजू आसा पुनर्जीवन जेजू आसा बरोवच्यान बर जो आमकां दुसरो म्हणटा आमी इस्टर पीपल आमी हालेलुया म्हणचे लोक आमकां समेस्त आमी जिवान जेजूचे लोक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तिसरें देवाचे बासवण्यो सत म्हणल्या पाती येवया आनी परगड करया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उबे रावया आज सोम्यान बरोवच्यान बरोवंक आमकां सांगलां हे मोशाची सांबरी आमी हांगासर आज आयल्या आमी निराशे जाल्या तरानऱ्या कश्टां सांपडल्या समस्या सांपडल्या आनी सोलवणी सांपडल्या एप्लाय नो रिप्लाय कितें केल्यार कितले पयशे दिलो भांगर आडवतून जागो आडवतून पयशे गेले आमकां मेळोंक ना आनी कितें कितलें दूख तें भरून काडूंक सगळ्या संवसाराचें सागोर पावचें ना आमगे तितलें दूख आमचें तें आसा आज सगळें आमी सोम्या तें समर्पण करून आमी मागया हालेलुया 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 सोम्या तुजेर आमी पाती येता तुजो जो देव आनी धनी तुजो भरोसा मरलो सोमी आमची दुकां बुजुकाचे तुवें सोम्या धैर्यान भरचे तुवें सोम्या आदा दिवस सोमी तूं सोम्या त्या आमकां रक्त आमकां सुटका दिल्या सोम्या आज ह्या घडये धाड तुजो पवित्र आत्मा भरोसाचो पवित्र आत्मा ह्या घडये धाड आनी तुवें आमकां रक्त तांकां नाणय सोम्या आमकां रक्त नाणय तांचे तुबाव तूं पयस कर तुबाव तांचे धांवडाय तांचे अस्कत काय धांवडाय तांची पिडा तूं गुण कर तांकां भरोशान भर नव्या जिवान भर उल्हासान भर जैतान भर हालेलुया भलायकेन भर सोम्या हालेलुया हालेलुया शाला ला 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 शालामाला शियाला ला शालामाला हालेलुया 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 त्याच सोम्याच्या पवित्र आत्म्या उलो मारया सोम्या पवित्र आत्म्या उलो मारया तोच आमचो भरोसा सकत तोच पवित्र आत्मा आमकां भरोशान भरचो सुरविल्या क्रिस्तांव भरोशान भरलो तोच पवित्र आत्मा त्या पवित्र आत्म्या उलो मारया तो आमकां आतां भरोशा सक्तीन आतां भरोवन दी हात वयर करून गावया पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या मुझे वर देवोन ये देणीला बोंग तू ये मुझे वर देवोन ये देणीला बोंग तू ये मुझे वर देवोन ये देणीला बोंग तू ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्मा पवित्र आत्म्या काळचा तवलो मान माग्या वेळा ये पवित्र आत्म्या मुझे वै देवोने मुझे वै देवोने शंकर मारी धर्मक्रांतरा केरियला नमः शबांतर मारी धर्मक्रांतरा केरियला शंकर मारी धर्मक्रांतरा शिवयाला नमः शंकर मारी धर्मक्रांतरा मुझे वै देवोने शहर देणीला बोंग तू ये पवित्र आत्म्या मुझे वै देवोने
देणीला भोग तू ये मुझे वही देवाने मुझे वही देवोन ये देणीला भोग तू ये देणीला भोग तू ये दोन्ही हात आमच्या वैर बार्या आत्म्या ये पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्मा आमच्या डोळ्यात दापिया दोन्ही हात आमच्या वैर बार्याने मारिया पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्मा देवाने पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 आमचे दंबे दैवी सगळं दंबे मागे सर्वांचे सगळं आमच्या दिल दोन जगतील हालेलुया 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 जेजूच्या अमोलिक रगत ह्या वेळार आम्हा सर्वांच्या आमच्या वळांमध्ये दैवी सगळं आमच्या देवाने द्या वेळा जेजूच्या रक्तान आमका सुटका प्राप्त जाऊ द्या वेळा या वेळा आम्ही होगम मागता कमांड कर मागता वेळा हे समाज समय जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तात देणतर चालले जाऊ द्या वेळा दैवी सगळं आमच्या देवाने द्या वेळा दैवी पदी आमच्या देवाने द्या वेळा हे पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्मा ये पवित्र आत्मा सर्गीच्या आत्मा आम्हा सर्वांच्या देवाने वेळा समयात आमचे सगळे स्टक तुझे घेतलाय तेव्हा तुझे घेतलाय तेव्हा तुझे घेतलाय तेव्हा तुझे घेतलाय तेव्हा तुझे घेतलाय जेसू तेव्हा तुझे घेतलाय आमचा सडे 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 तुझ्या रक्ता सगळ्या देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या वाढ सकतो आमचा सुटका आणि सर्वण जेजूच्या अमोलिक रगत जाणकण्याचे वळवून देवळा जाणकण्याचे हे कालवारीचे रगत जेजूने कालवारीचे आमच्या सगळे गुन्हा पोटताना त्याच्या घेतला आमच्या सगळे गुन्हा पोट त्याच्या घेतला लोलिटा तुझ्या जेजू ताणे त्याच्या घेतला विल्सन लाखांनी ऋणाला सहित आवडा या समुद्रात असाय जेसू आज तुला वाटूक करता तुला वेळा दैवी सगळं तुला भरोसा वेळ जाऊन असा तरी हात वैर बाराने स्तुती करा वेळा शंकर रिया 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 रोते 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 I command you mighty name जेजू ख्रिस्ताच्या नावात आरसाय अस्कताय विराराय प्रसराय पिडा सुसाइड टेंडन्सी I command you mighty name जेजूच्या नावात हुकम करता वेळा मरेकार पिडा सोड नसले कुडी देवाची परसा देवा स्तुती करते असले वेळा सेल लाऊडली वरते आम्ही स्तुती करूया वेळा देवाची परसा देवा स्तुती करू द्या वेळा देवाची परसा देवा आराधना करू द्या वेळा रोते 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 ताणे त्याच्यावर घेतला ताणे त्याच्यावर घेतला तुका सोडेला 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 दोन्ही हात तुमच्या नेट वैर बारा काही असं ते दोन्ही हात नेट वैर बदला आमची एक गडी दाबल्या म्हणजे मंगाचनो वडा समोदेने असमध्ये तुम्ही जमलात दोन्ही हात नेट वैर बरा तुम्ही एक गडी स्तुती करा तोंड उघड तुम्ही स्तुती करा हालेलुया हालेलुया वडा तळान वाटला तळान वडतळ्यान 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 जेजूचे अमोलिक रगत आज तुझेर तुझ्या घराबेचेर तुझ्या कुटुंबाचेर तुझ्या घराचेर जाग्याचेर ते पायदल भुईचे जीवचे रगत वळवून होती सगळे स्तुती करा इकडे तोंड उगत्या स्तुती करा आणि वडतळ्यान वडतळ्यान सलाउडली हालेलुया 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 स्तुती करा आणि वडतळान वडतळान आणि वडतळ हालेलुया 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 म्हणा म्हणा शिकिहरमा शंदर मारियडल क्रांतला शंदर मारियडल क्रांतला गिरियलमा शंदर मारियडल क्रांतला प्रेज जीसस
The man be कृपेन बोलले सुमित संत स्नेम ते सेम for the Jesus भगवंती मरिया देवाची माई आम्हा पापियांखाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Hallelujah. हालेलुया. ಇಲ್ಲಿ ಒಡ್ಲ ಹಾಲೆಲೂಯ ಐಕನ आणि ಒಡ್ಲ ಹಾಲೆಲೂಯ ಕೀರ್ತನ 121 ಕೀರ್ತನ ಕಿತ್ತನ ಕಳಿತ ಸ ಬಾहेಟ್ हात वेरू बरोबर प्रेज दुनियात नीट वेरू बारयांगी यस म्हणजे मग चनो सगळी दुनियात नीट वेरू बारया आणि दोळा आमच्या दंप्या साम 121 म्हणजे मग चनो अहमदाबाद एक धर्मबैन किडनी डायलिसिस नसली आणि डॉक्टर म्हणालो की 3 डायलिसिस जाते असं तुका आणि तुझी कूड रिस्कर असा या बहिणीने एकच दुसरं काहीच मागो ना या शिष्टाने एकच मागलं दुसरं काहीच मागो ना ही सदा आमच्या मागण्या पळोवन असली आणि तिने एकच होप पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तो येता म्हजो आदार डॉक्टराचो आदार न्हय म्हजे डायलिसीस डॉक्टर करता जावं फुरो आदार म्हज्या जेजून दिवचे कंटिन्यू तांगता तितले टायम ती म्हणटा की तांगता तितले टायम तिने साम 121 कंटिन्यू उच्चारले ती म्हणटा की वन डे पर डे मोर देन 50, 60, 70 टायम साम 121 आपण वाचतले हालेलुया असं केलं दवरा असं तिची बरी आपण म्हणजे टेस्टमेंट कित्याक म्हणल्यार पात्रापान भोव आपूण वर्ड ऑफ गॉड कितें म्हण सांगलें कित्याक म्हणल्यार एक्झाम्पल हांव तुमकां सांगता आतां तुमी म्हजे लागीं येतात हांव तुमच्या माथ्यार हात दवरता आनी मागता बरेंपण लाभता थोड्या दिसाक थोड्या वेळाक हालेलुया समजता गी कित्याक म्हणल्यार हांव तुमकां करेक्ट क्लियर एक्सप्लेन करूंक आशेता हांवें 32 years कॅरिस्मेटीक लायफांत हांव जियेत आसा हालेलुया हांव 17 वर्साचो भुरगो आसतना हांव कॅरिस्मेटीक जॉयन जाल्लो आज पर्यंत हांव कॅरिस्मेटीक रिन्युवलांत आसा म्हणजे म्हाका अशें न्हू आमी मनशां आमी मागलें तात्कालीक देवान दिल्लें आयकना मनुष्यान ಕೊಟ್ಟದ್ದು ದೇವರು ಕೊಟ್ಟದ್ದು ऐकना शाश्वत म्हणजे मग न्हू डॉक्टर म्हणा लागलो की 3 डायलिसीस जाते आसा तुका तुजी कूड रिस्कर आसा आनी आमकां चड तुका हे करूंक जायना ह्या भयणीन सगळें सोडलें डिलीट केलो तो पार्ट डॉक्टरान कितें म्हणलें डिलीट केलो आनी ती म्हणटा की पर डे हांव राती उठ्ठा न्हिदता बसता म्हणजे काम एकच साम 120 कितें की दैवीक सकत वाडून येतली दिसा 50 पटी 60 पटी 70 पटी म्हणलें आसा आज तीच भयण आपल्या वावरांत आसा तिका म्हणजे मग डायलिसीस ना एकदम बरी आसा हालेलुया एक लांब टेस्टमनी हांव ती मोटवीकान सांगता आसा हालेलुया मागीर तांकां टायम मेळ्ळा हांव तुमकां एक्सप्लेन करता तिणें कितें केदळां कशें मागोवंक सुरू केलें हालेलुया आमी चिंता बायबल वाचता तशें सगळें जाता गे हालेलुया पात्र आपण भोव अपूर्व सगळे वर्ड्स बरे तुमकां समजले दुनियांत नीट वयर आज फस्ट म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या फॅमिलींत असली सगळी बाउंडेजीस ब्रेक्स अवे ही बहीण धर्म बहीण म्हणटा की 60 पटी 70 पटी साम 121 वाचलें आसा कित्याक डॉक्टरान आदाराक म्हज्या येवना डॉक्टर होप सोडलो तेन्ना एकच आदार म्हाका कळीत आसलें की म्हजो देव तुजें लॉन तुज्यान फारीक करूंक जायना विल्सन ह्या जमतीन तूं आसाय लॅक्स ऑफ रुपीज लॉन आसा तुका तुज्यान तें जायना आज येवकरिस्तांतलो जेजू मिसाच्या बलिदानान आराधनान तुका आन्सर दितलो एकला गांठ आसा कुशव्यान डॉक्टर ऑपरेशन करचें म्हणलें तूं डिले करता आसय जेजू म्हाका बरो करता होप दोन ह्या रितीन तूं आयलाय देव तुका एक वाट दाखयतलोच नेट हात वयर बारया सगळी वडातल्यान साम 121 गसे बहिणी 70 पटी म्हणले तुम्ही एक पटी व्हडल्या तळान म्हणून जर तांगतेलो ताळो तुमचो भायर करूंक जाय म्हणया पर्वताचेर हांव मोचे आनी व्हडल्या तळान हालेलुया
लास्ट बॅटरी डाऊन जाऊन गेली. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हणजे मग चनो ह्या भयणी म्हणटा, ही भयणींनी दिले टेस्टिमनी आसले गे ब्रदर, एक आधार म्हाका देवाचो मात आसता. हांव जायतीं वर्सां हांव कॉन्वेंटान दीस काडला, जायती सेवा सकरी गेला. हॉस्पिटलान म्हाका काम आसलें, हॉस्पिटलान ड्युटी करन आसली आपूण जायत्या लोकांची सेवा केला हांवें. सदांच मुचे म्हणलें मागणें आसलें, बायबल वाचताली, सदां मिसां वेताली, सगळी सेवा सकरी करताली. जाल्यार ज्या दिसा डॉक्टर म्हणा लागलो की आनी तुका चड आमी होप दिवंक जायना, कितले वर्सां जियेते म्हणून, 3 डायलिसीस सगळी ती कुडकर गाते आसा. तेन्ना ती म्हणा लागली की सम्या डॉक्टर म्हणटा की होप सोडला, तुजे लगे आसा म्हजो भरोसो, कित्याक आज हांव मुचे तळे तुजेर उबारता. आज तुजो आदार हांव मागून घेता, तुजो आदार मेळटा म्हणल्यार खंडीत म्हाका विश्वास आसा. त्या खातीर हांव हे उतार मागोवंक सुरू करता, उतार उसारता. ती म्हणटा उसारता उसारता 15 दिसां भितर 3 डायलिसीस 2 डायलिसीस, आनीक 18 दिसां भितर म्हज्या मोगाचे न्हू 2 डायलिसीस 1 डायलिसीस, आनी थोड्या दिसांनी 1-2.5 म्हयन्या भितर 1 डायलिसीसले कंप्लीटली नील. म्हज्या मोगाचे न्हू तितकाच कितल्या लोकांक हे साक्षीदार जावं आसा. इल्ले ताळयो घट्ट पेटयो गे आमी जोरान. द वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या मोगाचे न्हू साम 105 वर्स 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली. हालेलुया. वडला म्हण हालेलुया. चला उठले हालेलुया. 3 पुढे वडले ताण म्हणे हालेलुया. आनी वडा तळ्यान, आनी वडा तळ्यान, आनी वडा तळ्यान, आनी वडा तळ्यान. चला उठले वडल्या तळ्यान, आनी वडा तळ्यान, वडा तळ्यान. सांगया आमी पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. वडा तळ्यान खंयतावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. देशाचो सूर्य तुका बात करचो ना, आनी रातचो चंद्रीम सगळ्या वायटांतलो हालेलुया. सगळे बशा म्हज्या मोगाचेनो आज विशेष अद्भुत अजाप जेजू ह्या जमोतेन करतलो. म्हज्या मोगाचेनो काले बावन टेस्टिमनी दिली की तो म्हणटा की Psalm 46:7 हरी एका दीस हांव पैणार वता आसतना उसारतलो. हांव सुर्ल्यात हांव मँगलोर येता आसतना म्हजे कार एक्सिडेंट जावचे आसले. एक्सिडेंट जावच्या वेळार म्हज्या तोंडांत एकच उतार आसलें Psalm 46:7. जायते पटी म्हज्या मोच्या आमी रितीरे घेता हांव आमचो बायबल घरा उरता. हालेलुया हालेलुया. कितें बरेंपण मेळटा. एक पेन आनी पेपर म्हण घेवन आयल्यात की हे 4 वर्ड ऑफ गॉड हांव बरोवन घेता. दुसरे सोडा, काणयो सोडा, पोट्टू काणयो परत सोडा, एटलिस्ट 4 वर्ड ऑफ गॉड बरोवन हांव येता. हे 4 वर्ड ऑफ गॉड सगळे तुवें जिवीत बदलयता. हालेलुया. वया ना वया ना. म्हाका सांगा कित्याक म्हणल्यार मनशांनी मनशां बदलूंक जायना, देवाच्या उतराद्वारी मात्र मनशां बदलाता. हालेलुया. एक 4 वर्ड ऑफ गॉड तुझे सगळे जिवीत बदलयता मात्र न्ही. एक 4 वर्ड ऑफ गॉड म्हणजे आज पात्रा म्हण इतले वर्ड ऑफ गॉड सांगले कितले हांवें बरोवन घेतला. हालेलुया. हे 4 वर्ड ऑफ गॉड बरयले आज बरें वाचले वयस जाल्यार खरेंच सांग म्हज्या मुखाचे न्हू तेच उतार आमकां जिवीत लाभयता. हालेलुया. आज म्हजी शिकवण आसली सकाळी कितल्या लोकांनी आयकला युट्यूबार सकाळी मागणी आयकली हात वयर बरा पळय. सगळ्यांनी आयकला न्ही जाय परतून इल्लेशें एक्सप्लेन करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. एक घडी आयचो पयलो पावंड जावन आसा आमच्या बोगसाणे आयच्या मागण्यांत आयच्या आराधनांत पयले आमी बोगसूंक जाय. फस्ट पावंड आमी आयकला वर्सान वर्स बोगसाण्या विशयान आनी कळीत आसा आमकां बोगसाणे कितें म्हूण. जांफ्रो कोर्टान केस आसा ती तशीच 15 वर्सां जावन आसा. गोव्याचे झगडे आसा तशेंच आणखी 20 वर्सां जावन आसा. जाल्यार हर एका मिसान हर एका रितीन हर एका मागण्यान आमी आयकता बोगसाणे. हालेलुया. आमकां करेजम आदव्यांत पुरो येवनच आसा वेते आसा आमी सेम तशेंच आसा. हर एका आराधना येता हर एका जमतीन हालेलुया म्हणटा हालेलुया म्हण पाटी वता. हालेलुया
हालेलुया व्हडल्या हालेलुया धग जाता गे म्हाकाय जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी कंटिन्यू म्हणजे मग मंगळार बुधवार ब्रेस्तार आमी आलांगार आसले हांव आज हांगा आसा हालेलुया ताचे भितर हार्टांत एक स्टंट आसा हालेलुया गट्ट भोव मारूंक जायना हालेलुया गट्ट खावंक जायना गट्ट जेवंक जायना प्रेज द लॉर्ड सगळे प्रॉब्लेम्स आसा हालेलुया त्या प्रॉब्लमांत आसा साम 46:1 म्हणटा की आमच्या कश्टा मध्ये आमचो देव आसा हालेलुया व्हडल्या हालेलुया आमच्या कष्टामध्ये ओडोर लाईव्ह आराधना हांगा बसले एकल्याच्या पाठीच्या कानात असे दूख जेजून कंप्लीटली बऱ्या पडला बरे यास्वत आसय तूं लाईव्ह आराधना समकळीत ना वेगळी तूं आयलाय आनी हांगा बसून तूं मागणी करना आराधना पळय येवकरी आसतली जेजू पळोवन मागणी करनासले इतली पाठीची कानाची दूख आसली भरून येताले त्या आराधनान जेजून तो कंप्लीटली बऱ्या पडला बेलो कोण ती एकली कोणी हांगा स्वतर आसा रायट हात जेजून तुका बऱ्या पडला वन प्रेज द लॉर्ड ताळ्या पेटोवन जेजूक आमी अर्घा दिवया हालेलुया वडल्यान ताळ्या पेटे म्हळ्यार प्रेज द लॉर्ड कितलो टायम तो आसता दूख बाय तुका सुमार टायम कितले टायम तो आसले आतां बरी आसाय गे कंप्लीटली बरी आसाय गे इल्ले बेंड करून पळय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताळ्या पेटोवन जेजूक आमी अर्घा दिवया हालेलुया म्हणजे मग कष्ट आमच्या जिवितान आसा कष्टा मध्ये आमचो देव आमच्या संगात आसा हालेलुया इकडे या म्हज्या मगाच्यान रुताच्या विशयांत ल्हानशी एक घडीत आमी आयकूंक जाय कित्याक म्हळ्यार बोगसाणें कितें म्हणल्या विशयांत आज आमी समजून घेवंक जाय देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावं सकाळचे वर्ड्स रूत वाचूंक सुरू कर जायते ते पयले वाचचे आमी बारूक चॅप्टर 4 वर्स 27 आयचो मेन विशय जावन आसा बारूक चॅप्टर 4 वर्स 27 म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया म्हज्या भुरग्यांनो सांगा वडल्यान म्हणा म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया उतार म्हणटा म्हज्या भुरग्यान धैर्य घेया देवाक उलो मारा कोणाक उलो मारा वडला म्हणा कोणाक उलो मारा वडला कोणाक उलो मारा देवाक उलो मारा परतून म्हणटा की जाणे तुमचेर येवंक धाडला तोच तुमचो उगडास करतलो आनी तोच तुका निवारतलो हालेलुया जे कितें आज तुमचेर आयला एक व्यक्ती आसा तर आसा सुमार 50 to 70 lakhs रुपीज लोन तुज्या भितर आसा एकदम कंगाल जालाय टेंशन आसाय तो हे समोर बसलाय तो आनी देवाचें उतर आयकत आसाय देवाचें उतर मोदीत आसना हे रीण कशें फारीक करचें म्हणून एकच मोदीत आसा बट देव आज तुझ्या काळजा स्पर्श करतलो मात्र न्ही ह्या सांकळेतावन ह्या वायटातावन सोडयतलो अनेक वाट जुजेच्या जिवितांत एक वाट बंद जाली आपल्या भावांनी बंद केली 4 वाट्यो देवान त्या जिवितान उक्ते केले हालेलुया आज म्हज्या मोच्यान भिया नाका सलवणी आयला म्हणल्या विशयान भिया नाका तुमी ट्रान्सफर आयला म्हणून भिया नाकात ट्रान्सफरात थंय तुमच्या मोदे उबे रावतलो देव विश्वासी म्हणल्या विशयान आज धैर्य घेया आणि कंटिन्यू देवाक उलो मारा हालेलुया आवाज रुत घे हालेलुया हालेलुया अर्घा तुका जेजू रुतान जाप दिली अर्घा तुका जेजू रुतान जाप दिली तुका सोडून पाटी वचोंक म्हाका बळ करी नाका जंय तूं वेताय थंय हांव वेतेली आनी जंय तूं रावताय थंय हांव रावतली तुजो लोक म्हजो लोक तुजो देव म्हजो देव जंय तूं मोडताय थंय हांवूय मोडतली आनी थंयच म्हाका पुरूंक सोडतली परतून एवढी वाच रुतान जाप दिली तुका सोडून पाटी वचोंक म्हाका बळ करी नाका नवामीक दोग जाण सुनो असली म्हळ्यार नवामीची दोगांय जाणां पूत मरण पावले परतून म्हणटा नवामीक दोग जाणां थंय वाच नवामीक दोग जाणां पूत असले आनी दोग जाणां सुनो असली दोग जाण पूत मेले आनी दोग जाण सुनो उरली आनी सुन्याक म्हणटा की सासू माय तुमी दोगांय जाण वसा तुमी तरणाटी वचून खासदार जाया कित्याक हांव म्हातारी आनी म्हाका तुमकां पुराकोवंक जायना पोसूंक जायना पळोवंक जायना त्या खातीर तुमी म्हाका सोडून वचा दोनी सुनो सासू माय पोटलून रडटात आनी म्हणटात गे ना माय आमी बिलकूल वेचिना तुज्या सांगात आमी रावतले हांव आमी कितेंय करून तयार आमी हांगाच रावतले हांव
तांतू लास्ट निमाणे एक सून उसूंक तयार जाली. रूथ देवबिरांतीचे सासूमाय संगातात रावले. हालेलुया. व्हडलें हालेलुया. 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 परतो हालेलुया. रूथ सासूमाय संगातात रावले आणि रूथ म्हणा लागले की रूथ कितें म्हणटा पळय. रूथ अशें म्हणटा की रुतान जाप दिली तुका सोडून पाटी वसूंक हांव पाटी वसूंक म्हाका बोल करिनाका, म्हाका फोर्स करिनाका. जंय तूं वेताय थंय हांव येता मुखार. आनी जंय तूं रावताय थंय हांव रावता. तुझो लोक म्हजो लोक तुझो देव म्हजो देव. जंय तूं मोरताय थंय हांव मोरतलें. हालेलुया. त्या कित्याची उतर म्हणजे तुझ्या संबंध्याक तूं सांडी नाका. हालेलुया. तुझ्या संबंध्या विशय कोर्टान केस घाली नाका. तुझ्या संबंध्या विशय नांव पाड करेन ते उतर वाच. तुझ्या संबंध्याक तूं सांडी नाका. कित्याक इसाया प्रवादी म्हणटा की आमकां बाप बाय तुझ्या संबंध्याक तूं सांडी नाका. तुझ्या संबंध्याचो इन्कार करिनाका. तुझ्या संबंधाचे कोर्टान केस घाली नाका. आज तुझ्या संबंधाचे नांव पाड करिनाका. आज तूं कम्युनिटी रावते जांफ्रो म्हज्या मगाचे न्हू इम्पॉर्टंट एक उतर हांव सांगूंक आशेता. कित्याक म्हळ्यार इसाया प्रवादी पुस्तक 59:9 ओळ 1 अशें म्हणटा की देवाक आज आमकां आपूण बरेपण लाभूंक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. हालेलुया. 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 बेस्ट आमी सांगता देव आमच्या मागण्या आयकता. देव तुझ्या बगलेक आसा. देव तुझ्या सांगात आसा. देव तुझ्या आदाराक आसा. देव तुझ्या लागीं आसा. सगळो पोरनो खरात पळया देव मनशाच्या कुमक्याक आसलो. एक्सोडस 14:14 म्हणटा की तुमी झुजा नाकात, हांव तुमचो देव तुमच्या दिवस झुजता. कित्याक जहोशपट राय म्हणटा की सगळे विरुद्ध सैन्य आयिल्ले वेळार जहोशपट राय म्हणटा की देवा हांव खंय वचूं म्हजी सैन इतली आसा, तांचे व्हडले सैन खंय वचूं. हांव तुज्या मंदिरांत येता, तुज्या मुखार बसता, तुका उलो मारता, हांव हाक बोब मारता, तूं म्हजे मागणे आयकतलो. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या क्रिस्तांवांनी आज क्रिस्ती जावन आसता तुवें भिवची गरज ना. हालेलुया. आमी रडटा जायना कित्याक जायना. आयसाया 59:1 म्हणटा की आमचे थोडे पाताक ब्लॉक्स सगळे आमची वाट आज ब्लॉक करता आसा. हालेलुया. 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 व्हडलें हालेलुया. हालेलुया. हर एक दीस तो जेजू तुझ्या काळजांत येता. हर एक दीस तो जेजू ते जिबेर घेते. म्हज्या मोगाचे न्हू एक दीस सांगा जेजू म्हजें काळीज परिवर्तन कर, म्हजें काळीज बदली, म्हजें काळीज लास तुज्या मोगाच्या उच्चान लास म्हज्या मोगाचें. ओन्ली हालेलुया म्हणचे नाका आमी, ओन्ली प्रेज द लॉर्ड म्हणचे नाका आमी. पळया रूथ म्हणटा की सासू माय आज तुका सोन हांव खंय वचना, हांव मोरोंक तयार आसा. कितल्या फुडें आमच्या सासू माय कोणाच्या घराक घालून दवरता आमी. हालेलुया. खंय हॉस्पिटलान आनी खंय आज सासू मायक आनी मावाक सोडा, आवय बापायक ताच खंय व्हरून घालून दवरता आमी. ते सोडा. म्हज्या मोगाचे न्हू इल्लेशे गोव हॉस्पिटल आसा जाल्यार गवाची केर ना, बायलेची केर ना. खंय आसा आमी, कोणाचेर आमी दया दाखयता आसा. आयसाया चॅप्टर 30:18 द वर्ड ऑफ गॉड म्हणटा की देव दयाळ आनी काकूदार एवरी डे तो तुजे दया दाखयता आसा. हालेलुया. हालेलुया. देवाक आमचे कॅन्सर इम्पॉसिबल म्हणलें न्हय. ह्या धर्म भयणीन सांगले एक विशय हांव तुमकां सांगूंक आशेता. जेन्ना साम 121 वाचता आसतना म्हज्या काळजांत उजो पेटोवंक सुरू जालो. हर एक वर्ड साम 121 बरयक आनी एक वाच पळया. ते भोव आपुरबायचे. साम 121:2 आतां वेग्गी फट्ट. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. इतले टायम तिणे वयसचो आदार मागून घेतलो. वयस आपणा बरें करता, वयसान दिली गुळयो आपणा बरें करता म्हूण चिंतले की वयसान हात सोडल्या वेळार सडनली ती म्हणा लागली की धन्या वयसात वारी जावना, आतां एकच म्हाका आदार तुजो जायचे. इतली वर्सां तुजो आदार सोदला, तुवें आदार दिले. हालेलुया. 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 बाबा दोळे उक्ते करून मागून सुरू करया. आमचे भितरले ब्लॉक्स आस पयस वचूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमचे भितर आज दैवीक उजो पेटोवंक जाय. पळया कितली अजाप तुमच्या मध्ये तो जेजू आज करतलो. हालेलुया. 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 हालेलुया.
ह्या सुद्दां येता आसतना एक कोणाक हेवी वॉमिटींग असलें येवंक वोंक जातालें इवन तूं अनकम्फर्टेबल असलें इवन हांगा येवंक तुका जायनातलें कितें की फूड पॉयजन या कितें जाल्लें बट ह्या वेळार तुका कंप्लिटली जेजून पळय हांगा येवन बसलाय तुका कांयच तें प्रॉब्लम ना जेजून तुका आपोडला आनी बऱ्यापण लाभयला कित्याक तूं आयिल्ल्या वेळार तूं येदो म्हणशेर एकदम फ्रेश आसाय तुका येदो म्हणशेर सकाळीं वोंक जाला की ना की म्हूण तुका कळीत ना जेजून सगळें तुका विसरयला हालेलुया कोणाक ते अशें बगलां रायट हात कोणाक ते अशें बगलां एकल्याक जेजून स्पर्श केला कोणा आसा ते रायट हात वयर उबारया आनी जेजून तुका स्पर्श केला कोणाक ते नीट हात वयर उबार कोणाक एकल्यान जेजून वन पर्सन हालेलुया ताळयो पेटोवन आमी जेजूक अर्घा दिवया हालेलुया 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 साम 121:2 पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतूनच म्हजो आदार येता ती म्हणा लागली की 3 डायलिसीस डॉक्टर होप सोडला ओन्ली देवा ओन्ली सोम्या तुवें मात्र आज म्हाका आदार घेवंक शकता मुखार तो तुझे पाय निसरोंक दिवन तो तुझे पाय निसरोंक दिना कोणी निसरोंक चिंतू दी कोणी आड पाय दिवं दी कोणी तुका सकयल घालूंक चिंतू दी कोणी तुका काम करूंक काम काडूंक चिंतू दी कोणी तुका ट्रान्सपोर्ट दिवंक चिंतू दी कोणी तुझ्या बिझनेसाक आज फसयचे म्हण चिंतू दी बट देव तुजो पाय निसरोंक दिवचो ना हालेलुया व्हडला हालेलुया हालेलुया ताजे सांत पावल म्हणटा की रोमन चॅप्टर 8:31 जर देव म्हज्या पक्षाक आसा कोण म्हज्या विरुद्ध रावूंक शकता शेजारी गी आनी कोण गी कोणी तुज्या विरुद्ध रावूंक शकना देव तुज्या पक्षाक आसा परतून म्हणटा रोमन चॅप्टर 8:31 देव तुज्या पक्षाक आसा जाल्यार प्रत्येक तरां ते एक जण कोर्ट केसींनी ह्या सुवातेर आसा तुजी तास तुजो जागो वाटे खातीर कोर्टान केस केला खंयचे विशयान कोर्टान केस केला ह्या सुवातेर तूं आसा आज देव तुज्या पक्षान आसा तूं विन जातलो ह्या बंदकणीतावन जेजू तुका सोडयतलो हालेलुया चला उठले हालेलुया व्हडला हालेलुया व्हडला हालेलुया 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 तो तुजो पाय निसरोंक दिवचो ना मुखार जो तुका राखता तो रात आनी दीस निदाना म्हज्या मोगाच्या तूं डायलिसीस जावन आसाय तूं आज तुका जावं कुडीन कठीण कश्ट भोगता आसा तुका न्हीद पडना रातची तुजो देव तुज्या संगत जागो आसा तुजो देव तुका राखता आसा तो सांबाळटा आसा हर एक वर्ड ऑफ गॉड ती म्हणटा की हांवें पेपरार बरोवंक सुरू केलें मात्र न्ही की ही वन वर्ड ऑफ गॉड वाचता आसतना फस्ट म्हजो पांय निसरोंक दिवचो ना कितल्याय पटी हांव म्हाका सकयल घालून चिंतलाक म्हाका बोगसूंक जायनातलें फस्ट स्टेप हांवें बोगशिलें म्हज्या सुपिरियराक म्हज्या जेन्ना हांव कॉंग्रिगेशनान जॉयन जाल्ली तेन्ना कितें पळय उरलेलीं उतरां म्हज्या काळजांत बरोवन आसलीं म्हजे भितर राग आसलो मात्र न्ही की म्हजें काळीज फापसारलें फस्ट साम 121:3 वाचता आसतना म्हज्या काळजांत झक्क करून देवाचे उतार लागले हांवें फोन करून म्हज्या सुपिरियर सांगलें की जे कितें तुजें राग आसा आज तुवें म्हाका बक्षिचें कित्याक म्हणल्यार जायते फावटी हांवें मुतीन राग दवरला त्या दिसाचो आज हांव पिड्यान आसा एक तुवें म्हाका बक्षिला म्हूण सांगला पुरो म्हजी पिडा बरी जाता हालेलुया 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 वन वर्ड्स तिची चूक ना हिची चूक ना तें इम्पॉर्टंट न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू सूख हर एक तें घडलां बट ह्या भयणी म्हणल्यार एक तुवें म्हणूंक जाय की हांवें बक्षिलां तितलेंच म्हणल्यार पुरो खरेंच जेजू म्हजी डायलिसीस जावन म्हाका सुटका लाभयता ती म्हणा लागली की फस्ट ब्रदर हांवें म्हज्या सुपिरियराक फोन करून म्हणलें की म्हाका बक्षी म्हणून फोनार हांव रडोवंक लागली आनी तिणें बक्षिलें मात्र न्ही त्या फोनार म्हज्या खातीर मागणी केली ती उत्तर प्रायर आसली मागणी केली त्या सुद्धा दिसांनी 3 डायलिसीस आसली 2 डायलिसीस जाले ताळयो पेटोवन देवाक अर्घा दिवया जोरान फॉरगिवनेस दुसरे ती म्हणा लागली सगळी लिस्ट करी लागली साम 121 वाचता आसतना देवान तिका रिवील केलें तिणें बरोवंक सुरू केलें सुमार 62 जाणांक हांवें बगसूंक जाय आसलें कित्याक म्हणल्यार म्हाका जायते लोकांनी दूख आयिल्लें हॉस्पिटलांत आसतना आनी काय जायते लोकांक दूख आयिल्लें म्हाका तांकां बगसूंक जायनातलें जेन्ना हे सगळी पट्टी केली हांवें तांकां फोन केले आनी सगळ्यांक सांगलें की जे त्या दीस तुवें कितें म्हणलां म्हज्या मायंडांत हांव डिलीट केलां आज जावन म्हज्या मतीन तें ना जें कितें जालां हांव तुमच्या खातीर मागता ती म्हणा लागली की आनीक थोड्या दिसांनी 2 डायलिसीस
एक डायलिसिस घेऊन पावली. हालेलुया. एक जोरान ताळयो पेट्या सोम्याक आमी जोरान ताळयो पेट्या जोरान ताळयो पेट्या. हालेलुया. तिसरे म्हज्या मगाचे न्हू देवाचे उतार ती म्हणा लागले की हो बायबल म्हज्या काळजा लागीं दवरलो. ह्या बायबलाचो मोग करूंक सुरू केला हांवें. बायबलच म्हज्या सांगाता आनी म्हज्या सांगाते आसल्या शिश्टांक म्हणलें की हांव मेल्यार म्हज्या सांगाता बायबल दवरची. कित्याक म्हळ्यार ह्या उतरा द्वारे 3 डायलिसिस 2 एका डायलिसिस येवन पावला आनी कळीत ना वाचूंक पुरो देव बाय चान्स मेल्यार हो बायबल म्हज्या सांगाता दवरची. तितलो तिणें बायबलाचो मोग केलो. म्हज्या मोगाचे न्हू रात आनी दीस म्हणल्यार बरी हो बायबल तिणें वाचूंक सुरू केलो. वाचता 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 आसतना ती म्हणटा की म्हजें काळीज देवाच्या उच्यान लासूंक सुरू केलें. ती म्हणटा की एक दीस फर्स्ट एकच डायलिसिस आसलें त्या दीस म्हाका ब्रिथींग प्रॉब्लम सुरू जाले. ब्रिथींग प्रॉब्लम सुरू जाले. ब्रिथींग प्रॉब्लम कोणीय शिश्टां नासली. सगळीं एका पिकनिका गेली. हांव एकलीच आसली. त्या दिसा बायबल म्हज्या काळजान दवरलो. सोम्या तुज्या उतरान म्हजें काळीज लासून आसा. हांव तयार आसा तुज्या घरा येवंक. हांव तयार आसा कितें करूंक आसा बरो कुमसार बॉक्सांनी दिवंक बॉक्सान घेवन सगळें हांव जाला. आतां रेडी हांव तयार आसा. ती म्हणटा की त्या वेळा मोरी माय त्या कुशीन उब्या रावन तिच्या खातीर तेर्स करताली. हालेलुया. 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 ताळयो पेटोवन जोरान पडी ताळयो पेटया म्हण. आं तिता म्हणटा पावर ऑफ वर्ड ऑफ गॉड. पावर ऑफ वर्ड ऑफ गॉड. आमी चिंतला बरें देवाचे उतार न्ही. आमी सिर्फ हिलींग पळयतात. एक पटी साका आनी पळया साम 34:8 साका आनी पळया सर्वेस पर कितलो बरो. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या उतराची सकत ती म्हणटा की त्या दीस जावन म्हजे भितर स्पेशल कृपा हांव खंय वेता समज सांगता कोणी आसा. हांवें मोरये मायक रूपी पळयलें. ती म्हज्या खातीर मागून आसली. थोड्या वेळांनी ब्रिथींग प्रॉब्लम सॉल्व जाले. मात्र न्ही की थोड्याच दिसांनी एक डायलिसिस आसले तेय स्टॉप जाले. डॉक्टर म्हणलो हे ओन्ली मेरिकल जावन आसा. हालेलुया. हे ओन्ली कित्याक बेजार आनी चप्पे आसले सांगा. हे ओन्ली मेरिकल जावन आसा. हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी आमी सगळीं उबे रावया. आमच्या जिवितान मेरिकल करूं अजाप करूं जेजूक एक घडी एक वेळ जावन आसा. क्लोज युअर आयज. दोळे धांपया. एक घडी मागा. एक घडी आमची दोळे धांपा. मिसाच्या बलिदानात तयार जावच्या पयले तुमचे काळीज जेजू विचारते आसा. त्या समयाक दुसरें कांयच नाका. क्लोज युअर आयज. समयाक साय तुझे काळीज तुझे शिकाप न्ही तुझे घरदार न्ही तुझे बंगले न्ही तुझी वस्तू आस्पदीक न्ही तुझी तालंत न्ही तुझी सबाय न्ही. जेजूक जाय तुझे काळीज. आज ते दिवंक आशेताय आज ते दिवंक आशेताय सगळे जेजूक तूं समर्पण दिताय आज सर्वस्व त्या जेजूक दिताय रूत म्हणटा नवमीक आपल्या सासू मायक म्हणटा तू खंय मरता थंय मरोंक तयार आसा. आज कितली सुनो आपल्या मायचे रागार नांगी वर्सा प्राची तळेता मायचे राजी जालाय आज कितली माय आपल्या सुनेक शिराप नांगी. आज उतार प्राय पावल्या भयणानो आज तुमच्या सुनेक कितेंय सांगला बक्षिया कोणा खातीर तुझ्या पुता खातीर तुझ्या गर्भाचे फेळ तो जावन आसा. आणि नवामी म्हणटा ताच्या दोगांय जाणां सुनाक म्हज्या दुवानू आज सासूमायनू आज तुमच्या सुनेक सून नाही तुमचे दो म्हणून स्वीकार करा. इल्ले सूख घडल्यार ते तुका व्हडले फरक पडचे ना. कित्याक तुवें दू म्हूण स्वीकार केलाय. तुझे तुवें कितलेय सूख केला रे तुझे दुयेची सुखी तू बक्षिनाय माफ करिनाय तर आज तुझे सुनेन सुख करिना जाल्यार ताचेर अपराध मानून नाय कोणाचेर येता ते सगळे नात्रांचेर न्ही तुझ्याच पुताचेर न्ही. एक घडी दोळे धांपा. क्लोज युअर आयज. आज देवाक तुझी पिडा हात लावून बरी करूंक जायना म्हणले कांयच ना. जेजू जायते
त्या बाबा बऱ्या पडला बाई त्या आसास दोळे दांपा सगळे दोळे दांपा जावं फुरो तुमच्या कुटुंबात जावं फुरो तुमच्या कम्युनिटीत जावं फुरो तुमच्या काही काही रावता त्या संघ संस्थेन कुटुंबात की ते सगळे सोडून चला हे सगळे त्या समयाचे दिव्या वळा जेजूचे अमोलिक रगत आमचेर वळरूं दी आज रुता बरें तुम्ही सांगूंक जाय माय कितेंय तूं उलय हांव तुज्याच संगात रावता बरं तुज्या जिबेंतलो शिराप एक नाका म्हाका तुज्या मायच्या तळांतलो शिराप ह्या नाशे हर एक सुनाणू तुम्ही सांभाळा म्हणून बरें एक तांकां वर्तन करा डॉक्टर वखद करा बरें सेवा सकरी करा तेच तुमच्या जिवितांत हे बेसांव जावन आसा म्हणजे सम्या काकोदकर वडा सम्या काकोदकर सम्या काकोदकर सम्या जेजू म्हज्या भितर अजूनही जायते घाय आसात सम्या जेजू कोणे म्हज्या विरुद्ध कितें सांगला कोणे म्हाका शिरापिला नाका जाल्ली उतरां म्हणलात हे जेजू एक निर्मळ काळीज एक निर्मळ काळीज एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल सम्या ये सम्या जेजू एक निर्मळ काळीज एक निर्मळ काळीज आज तुवें म्हाका रसून दिचे सम्या जेजू म्हजी काकूत कर दोनी हात नीट वयर बारया दोनी हात नीट वयर बारया ह्या कुर्साचेर ते जेजून सगळे आमचे उण्या पोंताणे ताचेर घेतला सगळे उण्या पोंताणे ताचेर घेतला तुका तो फ्री करता सगळा सुटका लाभयता सगळा सर्व जेजू तुझे काळीज तुझे मौन तुझे जिवीत संपूर्ण समर्पित कर सगळे वडातळा म्हणी आम्ही वेळार दोन्ही हात आमच्या वयर बारी आवडा मॅलवेन समयाची दैवी सगळ्या देवाचा वेळ जाऊन असा तू हाताला बिझनेस चलवाला तू रिणार असाय उला मारता जेजुकाने मोड आवडा सगळे जेजूक म्हणया जणकले फर्स्ट डे तुका सरेंडर करा म्हणा राग द्वेष खोडी करच्यो निंदा उलोवच्यो आज गवाक मानान पळोवन सरावलो दीस सर्व सौदिता सर्व सौदिता सर्व सौदिता जेजू जेजूच्या अमोलिक रगत सडकल्याच्या वळण द्या वळा सर्व सौदिता सांग्या वळा तुझ्या वण्या पण जेजूक दिया वळा तुझ्या अडकळे जेजूक दिया वळा तुझ्या अस्कत जेजूक दिया वळा तू कोणे दुखायला कोणे अन्याय केला कोणे द्वेष केला कोणे फसयला कोणे तुका आडपाय दिला कोणे तू घात केला अन्याय केला जेजूच्या रक्तान सुटका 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 मिळू द्या वळा सर्व सौदिता सर्व सौदिता सर्व सौदिता सर्व सौदिता हालेलुया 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 संदर मारी रिया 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 हर सगळ्या पावर दैवी सत्कंबर अभिषेक कर देवसरा काळोखाच्या अंधकाराच्या वाईट पदवेक अधिकारना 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 या कुडीर पदविना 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 राग सोत्मो द्वेष सोत्मो अस्कत का सोत्मो मत्सर सोत्मो गर्व सोत्मो आपल्या सण सुद्या वळा कालवरची कुर्साच्या मला पडू द्या वळा सुटका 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 सगळ्या बश्या मिसच्या बलिदानाक आम्ही तयार सगळे
संतोषान उल्हासान गीता गायना तुझी सशी पावल्या हर गाव पाठवून कायल्या बळी भेटून जमल्या पातका वळखाताव सुम्या परताव काकूर तुझी मागता गाव पटयताव आधार लालेताव शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता संतोषान उल्हासान गीता गायना तुझे सरशी पावल्या हर गाव पाठवून कायल्या बळी भेटून जमल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय इस्ताय कृपा देवा समोक आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे असो तुझे सवे असो. मगाच्या भावा बहिणीनं प्राचीत काळ खरेंच म्हणटाना सगळ्यांच्या तोंडार पावोंक सुरू जालें. आदलो दीस म्हणसरी तोंडार लिपस्टीक पावडर आनी कितें घालन फुलोन फुलोन बरी बरी वस्तूं घालन डान्स करन सोलून वयची आमी प्राचीत काळ एगत्तपटी आयिल्ले कुडले सगळें पावोंक सुरू जाता. आल्तारीर फुलां नात, घरा जेवणांत परमळ ना, आमच्या कानांत रूस ना आनी आमच्या जेवणांत आडमासी ना. असली स्थिती आमकां येता. एका रितीर हांवें व्हडलो बरवसो म्हळें प्राजनिका सुरू जातानंत बरवसो पुस्को जाला. आनी आज जेजू आमकां सांगतलो तुमचो उद्देशिस्त बंगला खंयच्या खातीर तुमी प्राजीत काळ नीज जावन आपयला पळया उद्देशिस्त बंगला. काल शिन्स घालतना आमकां सांगिल्लीं उतरां पाता क्रडा चिनी बदला सर्गीचें राज लागीं पावलां. आमच्या जिवितांत पातार कडून जिणी बदलूंक सोम्याक आमी भेटोंक वर्तो अवकाश दिल्लो काळ वो आमी होगडावचो नाका. हो एक अवकाश ह्या येवक्रिस्त वेदीचेर परत सोमी आमकां मेळटा. आमकां केदाळा आमी पातार कडून जिणी बदलूंक आयल्या आमकां पोटलून धरन वेंगेंत घेवंक तासो कर्ण घेवंक जेजू हांगासर आसा. ताका आमी भेटया, ताचे ती एकवट या. ताणें दिवचो संतोश बरोवसो आमी वर्णया. आज एमीस भेटोवच्या आदी एक घडी भर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर्वयदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव मुसार सांगता. मनान चिंतून तोंडां मुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पौड अपराध. ह्या पुस्तकाक सदांच संस्कार करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदा देव आमची काकोळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्तें जिविता पावो. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थया. एक घडी भर आमी मागया आमच्या इराद्या बसत.
ह्या रितीरे पासत मागया आनी आमच्या हर एकल्याक खासकी इराद्या पासत मागया विशेष आमच्या हर एकल्याची जिणी परिवर्तन जावच्या पासत हांगासर त्या सावां गेल्ल्या पासत ती मागया आमच्या मागोवन सांगिल्ल्या पासत मागया. काकुळदारा बापा प्राजिताची वाट आमी धरल्या तेच वाटेन दायेन तूं आमकां चलय हे परी आमच्या कुडीची दणबण खऱ्या प्राजिताच्या मनान आनी काळजाच्या भक्तीन आमी आचार्य शंकर हे आमी मागता आमच्या सुमी आमच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. तामान आसतना बोब मार तूं तुरे परी तुजो थालो उबार म्हज्या परजेक आपल्या गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्यांक आपली पातकां. आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र आनी आपल्या देवाचे दमशात सांडूंक ना म्हणले भाशेन ते दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हजो वाटो वळखूंक आत्रेयतात. म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरूंक आत्रेयतात. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो. तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचीत करचें. पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच दंड तुमी सळयतात आनी तुमच्या कामगारांक पिडापीड दितात. पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बरोबर लढाई आनी झगडी करतात आनी दयान आसा मुठी मारतात. आज तुमी करतात जाल्यार उपासा वरवीं तुमचो तालो सरगार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. तुमी उपास करतना एका चिव्या बेसन तकली बागयतात गोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात. असलो उपास हे रितीन तुमी प्राचीत करता तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात. असल्यार तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात. ना, हांव पसंद करता तो उपास वो आनी तिच्यो सांखल्यो मोडा जुवाचे बांद सोडया दग्ध सोंसतल्यांक सुडका दिया हरयेक जूव मोडून उडया बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. तेन्ना पांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. तुमचे नित्योनपण तुमचे फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा. देवाचे उतार हे. श्लोक दुखीस्तानी कलते काळी सर्वेस्परा तुका तू तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्तानी कलते काळी सर्वेस्परा तू तिरस्कार करचो नाय. काकुळदारा देवा मुजी काकुळ कर भोव कणवल्या देवा मुजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. दुखेस्तानी कलते काळी सर्वेस्परा तू तिरस्कार करचो नाय. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजे पाताक सदांच म्हज्या मुखार दवरता. तुजेरच हांव चुकला आनी तुज्या मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. दुखेस्तानी कलते काळी सर्वेस्परा तू तिरस्कार करचो नाय. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. बरें सोदा आनी वायट सोडा तेद्वा तुमी जी येतल्यात
आनी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मत्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या. तोळ जुवांचे शिशु जीव जर्शिवन म्हणाले आमी आनी फारीजियो सोबार पटी उपास करता पूण तुजे शीस उपास करिनान कित्याक. जेजून तांकां जाप दिली वरेत आपणा सांगात आसता पर्यंत काजराच्या ववड्यांनी दुखे सावन आशयेत घे. वरेताक तांचे तो काडनोडचे दीस येतले आनी तो वळ ते उपास करतले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता मान. क्रिस्ता ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो उद्देश नासतना करचें हें बारी पाड. उद्देश नासतना करचें. आमी थोड्यो संगती करता उद्देशीत ना. थोडे बरो आमी करची आचाराना थोडे करचे संगती उद्देश नासतना. मुख्य उद्देश आसा ते कित्याक जियेसय की म्हणून आमकां सांगलां ल्हान आसतना शिकयलां देवान तुका कित्याक रचलां. कित्याक रचलां आं वतूना ताचो मोग करूं ताची सेवा करूं आनी मेल्या उपरांत ताचे सांगाता सस्ताचें सूख भोगूंक. हें उडास करूंक जाय पडटा. हें उडास करीचें पडटा. उद्देश करतना जाल्यार एक सारकें जायना. विक्टर फ्रँकल म्हणलो हिटलराच्या त्या नाझीच्या त्या कठीण इजेची वर्सां कुडान घालचें ल्हान ल्हान कुडां आनी तातूंत लोकां भरचें तातूंत गॅस सोडचो आनी लागाड काडचें. तांकां रैल आनी खंय खंय बोर नाडलें. रेलार आनी लॉरियेर पळय आमचे दुकर बोर नाडटात ताचे बरी. दुकर बोर नाडटा लॉरियेर त्या बरी. ताचे फोटो थंयसर जर्मनी गेल्यार थंयसर गेल्यात आसात. रैलार कशें बोर नाडटाले बर्नगरचे आखेरी बागेल थंयसर पळय आमच्या कुंकड्याच्या गुडाक आखेरीक आमी रुखाची फळी दापुडता आनी बंद करता. तशें बंद करून तांकां भायर पळोवंक ना. तांकां व्हेलें रैलार आनी व्हेलें आनी घालें त्या कुडांनी राती व्हरून घालें. त्या कुडांनी तांकां गोत्तुना गॅस दिलो लागाड काडलें. पूण विक्टर फ्रँकल उरलो. कसो उरलो की म्हणून तो सांगा लागलो इफ यू हॅव ए वायट टू लिव यू कॅन लिव एनी हाव. तूं कित्याक जियेताय म्हणून गोत्ता आसल्यार कसोय जियेताय. मस्तो हांव कित्याक जियेता म्हणून गोत्तो ना. आमी चिंतचें कित्याक जियेताय रे कावून मरोंक म्हणालो. मस्तो जिवनी तितल्याक भोवशा कावून मरोंक तितल्यांत. उद्देशीत गोत्तो ना. जियोवचें कित्याक मरचें कित्याक कावून मरोंक म्हण जाती जियेता. आमकां उद्देश जाय. तो उद्देश आसल्यार बरोवशेन आमी जियेता. आज जेजू लागीं सवाल करूंक थंयसर सवाल करतात पळया. थंयसर आयले सवाल करूंक आयले खूब जिंजवारा विशयान. जुवांचे सीस येवन म्हणाले आमी आनी फारी सोबारपणी उपास करता पूण तुजे सीस उपास करिनात कित्याक. जेजू लागीं विचारता सवाल. जिंजवार उपास पयल्या वाचपांत सांगलां बोवा पुरबाय तरान देवाक पासाचो उपादेश कसलो. असलो उपादेश हे रितीन तुमी प्रार्थीत करतात तो दीस म्हाका पासांत म्हूण तुमी चिंतात. असल्यार तुमी उपासान सर्वेस्परा मानतात असलो म्हूण चिंतात. ना हांव पासांत करता तो उपास वो अनितीच्यो सांकळी मोडा. अनितीच्यो सांकळी मोडा. तुमचे थंय केस अन्याय आनी कितें तें पुराय एपटी सोडा
पाद्र्या लागीं वसा एक थंयसर एक कमिटी आसा कितें तीर्मान करता तें आयका. हांवें सांगल्यार पंचायतीक जायचें म्हूण सांगल्यार खंडीत जायना. तेन्ना तुमचो उपास बेश्टें तो कांय प्रयोजन ना. अनितेची वाट सोडा, नितीची वाट दाखोवन दितले. तांणी काही अनिती केली आहे ती अनितीची लेख तांणी दिवंका. हेब्रां पयलें पत्र हांव 13 ते तुमचे याजक तांचे लेख तांणी दिवंका म्हणून बरयलां. ते लेख दितात. तांणी अनित केलें जाल्यार ते लेख दितले. पूण आमी वचून एक पंचायत कर्ण एक आमचें कितल्या वर्सां जावन आसलें एक तीर्मान करयेत की एक नीत आमची करयेत की हे नाजाल्यार रेतीर कळली असल्या कोलो उपादेश कोलो जिंजवार कोलो कारेजमो खंयचेय अर्थ ना. व्यर्थच व्यर्थ सगळें व्यर्थ. जशें आदी तसो आतां आनी सदां सुरवाता तसोच तुजो सगळे कारेजम गेल्यार कितले कारेजम आयल्यार अखेरीक ताचे हात बांदून सिमिस्त्री व्हरता म्हण आसा तितलेंच. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो असले उपादेश सरेस्पराक मानतात असलो म्हूण तुमी चिंतात की ना. हांव पासंद करता उपादेश वो अनितेच्यो सांकळी मोडा, जुवाचे बांद सोडया. दुसऱ्यांचेर थंयसर आमी कित्याक हें घालचें वजन हेरांचें वजन घालचें. कित्याक आमी वजन घालीचें. हेरांचें वजन इल्लें हळू करया. हेरांक इल्लें वजन हळू करयेत की हे कुमक्योच हात आमी दिवयेत की ताका बिरमोत ताचे दीस काडूंक कस जातात. कुमक्योच हात हांवें दिवयेत की ताका बिरमोत ता शिकोवंक कस जातात. कुमक्योच हात हांवें दिवयेत की थंयसर पाप तांगे वांजेलो आसूं कश्ट जाता. हांवें वचून एक चॅप्टर तांच्या घरा वचून हांवें वाचयेत की तांकां बिरमोत तांच्या घरा घर झाडूंक कोणी ना. हप्त्यान एक दीस हांवें वचून घर झाडयेत की जावंक पडत तांच्या कश्टान थंयसर आस्पत्रेन रावंक कोणी ना. म्हज्या घरांत आमी 8-9 जाणां आसात. एक दीस तांच्या घरा थंयसर वचून हांवें इल्ली सेवा करून त्या पिडेस्ताना न्हू ताका कुमो करूंक हांवें वचयेत की नाजाल्यार उपादेश कोलो वो तांच्यो सांकळी अनितीच्यो सांकळी मोडा, जुवांचे बांद सोडया. दग्ध सोंसतल्यान सुटका दिया. दगदोनी आसा थंयसर इजा भोगतात तांकां सुटका दिया. आज कितले सोशल एक्टिविस्ट ते वयर हाडटात पूण आमचे क्रिस्तांव धैर्य ना तांकां. थंयसर नीत जाय म्हूण सांगूंक धैर्य ना. आमच्या घरांनी आमच्या शेसांबारा आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वाड्यांनी थंयसर दग्ध आसा. ती दग्ध आमी ती समा करूंक थंयसर कितें करयेत. दग्ध भोगतल्यांक आमी कशें आमी सुटका दिवयेत. हरी एक जू मोडून उडया. खंयचेय बांदपाच आमकां नाकात. आमकां सोरो खंयचेय नाका. आमकां त्यो वायट संवय नाकात. मादक द्रव्य नाकात. ಹಣ್ಣು ಬೇಡ, ಮಣ್ಣು ಬೇಡ, ನನ್ನ ಆತ್ಮವನ್ನು ಕಳೆಯುವುದು ಬೇಡ, ಮದ್ಯವೂ ಬೇಡ, ತಂಬಾಕು ಬೇಡ, ಮಾದಕ ವಸ್ತುಗಳು ಬೇಡ. ಯೇಸು ಒಬ್ಬರೇ ಸಾಕು. ಯೇಸು ಯೇಸು ಯೇಸು. तोच जेजू तुमच्या सिरासरणी वाळत जाल्यार तुमचें खरेंच यशस्वी जालें. रेतीर यशस्वी जाली. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. आमच्या घरांनी आमच्या काजारां कितले बडी सांगचें कित्याक इतलो दूड विबाड करचो. कित्याक दूड विबाड करचो. जावंक पुरो त्या दूडवान दुर्बळ्यान तुज्या वाड्यान तें घर बांदून कुमो करा. तुमच्या भुरग्यांचें काजार यशस्वी जातलें. भुरगीं बाळाचें बेसांव मेळटलें. बेश्टेंत तुमी हें दाखोवंक वचनाकात. तुमी केल्लें कितें आसा पळया देवा बापा मुखार मानूं वातेलें. पळया मोगाच्या न्हू उपावासा म्हळ्यार उपावाशी म्हूण सांगल्यार देवाक आनी पेल्याक लागीं येवचें. देवाक आनी पेल्याक लागीं येवचें. आमी कोणाक लागीं येता. आमी आणकी इल्लें खरेंच मात इल्लें मास मासली आमी कांय नासतना उरोवचें सुरू केलां. उळिताया. हे उडीताय पयलेंय गेल्ले आतां उडीतायात. तें उडीताया तें आमी जावंक बरोबर शिवोडी पीक दिवंक आसा. जावंक बरो आमच्या वाड्यांनी ह्या फिरकेची खंयची बरी कामां मांडून हाडल्यांत. ह्या दुर्बळ्या घरामांची योजना घाल्यांत. ह्या म्हज्या तांक आसा इल्ली वचून सेवा दिवंक साध्य आसा. हे खंयचेय करिनासतना हांव जिंजवार करता म्हणटा तर जाल्यार काटा काटा बेश्टें रेतीरी बेश्टें आमचें खरेंच बेश्टें. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. घरदानांतल्यान बिडार दिया. कितलीं घरां आसात आमच्या फिरकेजांनी आजून घरां आसा जाणान गी. आजून मोटलां घरां आसा जाणान गी. आजून पाक्याचे नोळे उमकळटात तुमी जाणान गी.
अजून तांचे बागेल सारकें ना जाणा न्ही अजून घराक आमच्या घरांनी अपुरबाय आमी गेल्यात कितें अपुरबाय नवे नवे आसले कितें टायल्स गी या आनी खंयचे गी फातर गी काडपा आनी घाल्यान पूण तांच्या घरांत एक सिमेंटी काव बरें ओडून गत नातली घरां अजून तुमच्या वाड्यान ना जाल्यार तुज्या फिरकेचेर ना जाल्यार दुसऱ्या फिरकेचेर आसात म्हजेर विचारलें हांव सांगता म्हज्या फिरकेचेर आसात आमी आसांव गी अजून आमी कित्याक व्हडलें व्हडलें करीचय आमी इल्लें उरोवन दिवंक जायना गी कित्याक आमी आमच्या फिरकेचे सकड्यांक आसा जाल्यार आनीक दुर्बळ फिरकेचे स्पॉन्सर करूं नजो कशी वाराड्याची गरज आमी कित्या वाराड्यातल्या फिरकेजांनी एक एक घर बांदून कुमो करूंक नजो कित्याक आमचे करज मरता बरी करूंक नजो कित्याक आमचे इरेती ररता बरी करूंक नजो अले चिंताप कित्याक येना बुकेल्यान तुमचो हुंडो वांटून दिया गर्दन नातलेल्यान बिडार दिया पिंग्यां पांगरूंक दिया जावं पुरो आजकाल देवाच्या दयेन आमच्या घरांनी जाय तितले वस्तूर आसा जावं पुरो सांगणांत गरजेचे वस्तूर मात थोड्यांच्या घरांनी आसा बऱ्या फाल्याक येताना बरें एक वस्तू हाडलें तेन्ना एकच जोडी वस्तू आसा जावं की पुरो कितल्या जाणांनी तें पळयलां पूण मागोवंक तांकां जायना कित्याक निजो तांकां एक आसा तांची मर्याद म्हणलें पूण आमी पळोवन दिवी येत न्ही गी पोरणी जाल्लीं कापडां न्हय आं पोरणी जाल्लीं कापडां आसात गी ती सगळीं व्हरून सोबीत गाद्याच्या दोनी बांदा नाविलूय येना जायत गी ती बरी कर बांदून ती रांदय घाला दिता जाल्यार बरें कापार काणयेन एक दिया कोणाक दिता जाल्यार खंयच्या तुमच्या काजारा लेकार तुमच्या बरें जे काजार बरें काजार जाय त्या संबाराच्यांक दिया खंयसर कोणाक गरज तांकां दिया ती उरलीं पोरणी कापडां पळय ती कुसोन वेची नाकात ती सान बाजील म्हणटा तुमच्या घरांनी थंयसर तुमचे कापडांनी आसची ती वाळय केल्ली ती वस्तुरां आनी वाळय केल्लो दुडू बेश्टें तो इबाड नाकात ताका वाळय कातलीस म्हणटा तो ताच्या बदलाक जीव आसतना इल्लें वांटा जीव आसतना इल्लें दिया विंग्यां पांगरूंक दिया तुज्या संबंद्यांक साणी नाकात आमच्या संबंद्यांकय साणी नाका संबंदी म्हळ्यार कोण म्हज्या दायजे गोत्राचे म्हणूंक पुरो वय ते खंडीत तांकां पयलीं कुमो करचेत पूण सगळीं संबंदी आमचे भाव आनी भयणी आमी क्रिस्तांवां एका उंड्यांत एका कालसींत आमी भागीदार जावची आमी सगळीं क्रिस्तांवां संबंद्यांक तुमी दिया तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो तुमचे बरोवरच्यान तुमची मुखामळां परजळटलीं तुमचे गायी बेगीनच बरें जातले खोली उतरां पळया तुमचे गायी बरें जातले ती पिडा तेन्ना गूण जातली आपसेंत कळली उतरां रित्रेच्या सुरवेच्या दिसांत आसलें जाय जालें गे हो आमकां कठीण कळली चापकाच्या आडार नंतर मारते आसा हो प्रवादी आज आमकां तुमची नितीवंतपण तुमचे फुटल्यान वेतलें आनी सरस्वती महिमा तुमच्या फाटल्यान वयतली तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सरस्वत तुमकां जाप दितलो तुमी ताका आपय दिल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा प्रेज द लॉर्ड तुमकां हांव प्रेज द लॉर्ड म्हणून की आमचें ना आज म्हणचें ना हांवें म्हणलें न्ही सांगिल्लें कोणें आज सांगिल्लीं उतरां इजाया प्रवादीची तुमचे खरें जात वर्ता बरी करचें जाल्यार अशें करा म्हणटा ताणें सांगलां देखून आज देवा तें पेल्या ते संबंद जायचे जाल्यार खंडीत जावन देवा ते संबंद घट करया जाको म्हणटा हांव स्वचार 8वी वळ सोमयातय लागीं येया आनी तो तुमकां लागीं करतलो आमचे उपास सोमयातय लागीं येवं तेंत दुसरें आमचे मागणी घट करया आमच्या उपासान मागणी घट जातल्यांत ह्या जरा प्रवाचे आवाज 18 आवाज 8 23 वळ आमी उपास करून देवा थंय मागलें आनी ताणें आमची मागणी आयकली वय आमची मागणी करूंक आमकां 60 सलिसाय येता तिसरें आमी खालती जावया आनी पाताक वळखोया किर्तन 35 वर्स 13 13वी वळ कितें म्हणटा आय हंबल माय सोल विथ फास्टींग जिंजवार कोण करता ताका खालतेपण येता आंकारान बरान आमी जिंजवार करून एकामेकाचो राग येता आनी आमी पेशार सडटा पूण जिंजवार खरेपणाक जिंजवार केल्यार आमी खालते जाता प्रेज द लॉर्ड पळया आमी कितें करता आमची आत्मीक सकत चडयता धर्म तरीका तें वचो 13 दुसरी वळ तांणी
केदाळा जिंजवारकर मागलें पवित्र आत्मो देवलो आनी त्या दाळा सांगलें बार्नबास पावलाक विंगड तरान सेवेक हांवें आपयलां. देव ताची खुशी आमकां सांगतलो जिंजवारकर मागतना. देव ताची खुशी आमकां कळीत करतलो. पांचवें, आमी आमचेच कंट्रोल करूंक शकता. आमकां आपलें थोडें कंट्रोल करूंक जायना म्हणटा हांव न्ही. म्हजो राग कंट्रोल करूंक जायना पाद्र्यापा. नाका वयर राग इल्लो जिंजवारकर मागा मेळटलें. जिंजवार करा आनी तुमचे सर ताळण्यांचे जैत व्हरूंक तुमकां घटाय मेळटली. मातयेचो आवस्वार 4 थंयसर पयली आनी दुसरी वळ जेजूक स्पिरितान आपोवन व्हेलो. ताणें 40 दीस 40 राती जिंजवार केलो आनी मागलें आनी तो वळ ताणें सैतानाचेर जैत व्हरोंक शकलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून त्या दाळा आमी जिंजवार करता. आमचे दाया सडटा. आमी दयाळ्याच्यो करण्यो आमच्यो सडटात. तेंच आतां इसाया प्रवादीन सांगिल्लें तें. आनी आमचें तें कितें जाता, आमच्या आत्म्यांत एक स्पिरिच्युअल ब्रेक थ्रू म्हणटा आमी. मार्काच्या आवस्वार 9:20 वळ म्हणटा थंयसर तो असलो सैतानाक धांवडावंक मागण्या आनी उपासा शिवाय जायना. आमच्या जिवितांत एक ब्रेक थ्रू जातलें. आमी मागलें मेळटलें. आमी खंयचीय आत्मी संगत साधन करूंक शकतले हांव. आनी आमकां आत्मीक ताण आमची सडटली. मातयेचो आवस्वार 5:6 वळ कोण थंयसर बुकेत आतां ताण येताक निती खातीर ती तांकां समाधान मेळटलें. तांकां तृप्ती जातली. देखून आज आमचे जिंजवार देवातय पेल्या हातीन आमकां लागीं हाडूं. येवकासलो जेजू आमकां ह्या खातीर घटाय दिवं. आमचे सगळे वचकत ह्या वेदीचेर आतां भेटून आमी भेटोवण्याचें गीत गावया आनी आमकां सगळेच नवे कर सोम्या आसता म्हणून सोम्या लागीं मागया. काणिको घेवन आमी आयल्या तुजे संकट बापा आमच्या रस्त्यार ओपून घे तूं दयेन त्यो लाले परता कुर्पी देण्या दातारा गोवा उडो नाका सोरो तुका भेटयता जेजूचे मासरग सांगतल म्हूण पावता एका मोनान सुख दुख आमचे तुका अर्पिता मानून घे परता काणिको घेवन आमी आयल्या तुजे संकट बापा आमच्या रस्त्यार ओपून घे तूं दयेन त्यो लाले परता कुर्पी देण्या दातारा काणिको घेवन आमी आयल्या तुजे संकट बापा आमच्या रस्त्यार ओपून घे तूं दयेन त्यो लाले परता कुर्पी देण्या दातारा. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता आसलें जा म्हूण मागात. देवा आमच्या मोगाळ बापा प्राजीत काळाच्या दंडवणीची आमची बली तुका भेटयता. तिचे आमची काळजां तुका मानता तसलीं कर आनी आमच्यो वायट वंदवण्यो दमावंक आमकां अदीक सुटसुटीत कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवो नेसो.
आमचे वंदोन दामोन तुजी साखरी करून निर्लो बी काळजां भरताय तूं आमकां नव्या बळान सरतल्या वस्तू पावो ते मोल दिवन सरान तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती स्तुती करून निरंतरी दिन वासून आमी गायता दिनवाशी काळजां. संसार भला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वे स्फोराचे नावी येतात जय सर्गी तुका जय जय सर्गी बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मनां सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपणी जेवण जाता आसतना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांची बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बाबा तसो गुट परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उणाण सोडून हे खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आमी समेजता पवित्र रत्नेवरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारले ते पवित्र सभेचो उडास कर आनी ह्या दिसांनी पिढी नासपर्यंत आसच्या आमच्या भाग्यवान बापाच्या विशेष भलायके पासत मागता आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या सखी वर्गा बराबर सगळ्या पवित्र सभेक प्रिती मोगांत वाडय जिवानपणाचो बरो वस्तू धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर विशेष तरान देठी दिवन ह्या वर्सान तरलेल्या ब्रदर टी.के. जॉर्ज आनी मस्त जाणां सुवार्ते खातीर जीव दिल्लीं आसात आजून जीव दिते आसात तांचे पासत तांकां इश्ट कडेन मेल्ल्या समेस्तां तुवें परजळीत मुखामळ पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाच्या माये सांगाती तिचो पती भाग्यवन सुजे भाग्यवन धर्मदुतां भाग्यवन बसत्यां आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांणी सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आज बरोवश्यान बरसो फुडार सोम्यान आमकां दिता म्हणला त्या पातयेन सोम्या लागीं मागोवंक आयल्या आनी त्याच खातीर जेजून आमकां दिल्लें मागणें ताचें न्ही बरें मागणें ना जेजूच आमच्या सांगाता म्हणून मागता हात वयर करून आमी आतां जेजून शिकयल्या मागण्या सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुचलेल्या बक्षिसां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस परा सर वायटांतली विकलांतली आडमारांतली सर दुखांतली पिडेसरांतली बेजारांतली सर तरांच्या स्वार्थांतली आनी अहंकारांतली आमकां तुज्या मोगाळ भुरग्यांक तूं निवार दया करून आमच्या जिवितांत बळ भलायकी सवस्काय तूं आमकां दी सगळींचें बाग आनी आमी सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणे बरोवचें तेलांक आमकां ती उदा काकुळनी सरू पातकांतली सुटय आनी सरू आकांतांतली वाटाय सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें धर्म दिता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ह्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी कशे प्रमाण तिका शांती दी आनी कोटां सांबाळ जो जी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो बरोसाच्या तोंडांनी आस्कुऱ्या तोंडांनी मुखामळांनी एकामेकाक आमी शांती दिवया देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळट कर देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळट कर देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी कळवळ नाकात बिये नाकात हांव आसा तुमच्या सांगाता संवसाराच्या अंत पर्यंत म्हणलो सोमी आमच्या सांगाता येता ह्या योकारिस्तान आमच्या काळजांनी येता ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागे तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण ह्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली Lagi
पोसो पासवो सरो दिवो आदमी भुगता भोसो सर्गी काना दैविक देण्यात कर सौम्य जीवन पावन सर्गी काना दैविक देण्यात कर सौम्य जीवन पावन जेजू तू ये काळजा तू ये पिंडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये सौम्य तुझे वीरे रीते आमचे जीने आमच्या या जीविता तूच ते सर्गी देणे उघडला दार कर तू भिडार साम सोनी सर्वता उघडला दार कर तू भिडार साम सोनी सर्वता जेजू तू ये काळजा तू ये भिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये जेजू तू ये काळजा तू ये पिंडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये कडे हात जोडया भावा बहिणीनो रेत्रेचो पयलो दीस फादर बाजील वास ब्रदर प्रकाश आनी ताचो पंगड ह्या वेळाचेर जायतो त्याग सॅक्रिफायस करून ते हांगासर आसात तांच्या खातीर आमी आतां मागया रिती दिवचें वर्तें मिसांव देवाचें उतर परगड करचें पयिल्लें देवाचें उतर आनी ताचे सांगाता सोम्याक उंड्या रुपार आमी सेवता आसतना ताचे तावन कितें अजाप आमचो विश्वास आमची पातयणी आमी हांगासर अजापां पळोवंक आयिल्ले हांव न्ही देवाचें उतर आयकूंक आनी जिविताच्या उंड्याक सेवूंक आनी मागणें करूंक आनी ह्या मुखांतर जें कितें देव खुशी व्हरता आशेता आमच्या जिवितांत कितें बरेंपण जायचें तें ताणें करचें ताणें केल्यार मात तें जाता ताका तें साध्य आसा आमकां तें असाध्य ताणें म्हणलें आसा मनशांक तें असाध्य पूण देवाक सर्व संगती साध्य आनी जें कितें तुमी आशा दवरून हांगासर आयल्यात मागणें करूंक आयल्यात ते देवाची खुशी वय जाल्यार तें फावो जातलें ह्या खातीर हे देवाचें उतर परगट करूंक कितल्या उमेदीन त्याग सॅक्रिफायस करून आयिल्ल्या पाद्रेपा पासून ब्रदरा पासून पंगडा पासून मागता आसतना एक रितीन आसा करची जाल्यार ताच्या फाटल्यान जायती मिनत आसा जायतो त्याग आसा जायतें बरें मौन आसा तो सॅक्रिफायस आसा तें दान धर्म आसा हें जायत्यांनी केलां थोड्यांची नांवां बोर्डाचेर थंय हांगा प्रदर्शीत करतले थोड्यांची नांवां आसची नात थोड्यांनी दान रिती चलोवच्या जबाबदारी घेतल्या पंगडा लागीं दिलां थोड्यांनी म्हज्या लागीं दिल्लें आसा पूण आमकां समेस्तांक नांव गरजेचें न्ही तें सगळी सम्याक कळीत आसा नांव नाका म्हूण सांगून दान दिवचीं आसात
आमी कितें दिलां तें देवान आमकां दिल्ल्यांतलें आनी आमच्या मेहनतीच्या कश्टाच्या वावंटीच्या फळांतलें देवान आमकां तें साध्य केल्ल्यान आमकां दिवंक जालां. बरें मोनी आसा जें हें सगळें देवान दिलें वर्तें देणें आनी त्या देखून कोणी सगळी वावर केला, कोणी दान दिलां दितात आनी कोण लागीं आनी पयस जावन देवाचें उतर आयकूंक जिविता सोडून सेवंक आनी हेचें हांव जायतें बरेंपण जोडूंक. पयलें आत्मीक बरेंपण, मागीर लौकीक बरेंपण हांगा आसल्यांक मात न्ही जायते जण युट्यूबाचेर पळयतले आनीक तांचे बसून समेस्तां बसून आमी हात जोडून मागणी करया. आयक मोचे मागणे सोम्या देवा, उदार काळीज तोंधी म्हाका आयच्या दिसा. जायती सेवा भायल्यान भेटोवचे आसात, जावं पुरो पार्किंगाक, जावं पुरो पिवचें उदक, जावं पुरो कदेलां इत्यादी मस्त मांडावळ डाटावळ जाता तें आसा तुमी जाणात. आतां सुमार एक म्हज्या अंदाजे प्रमाणे 2,500-3,000 लोक तुमी हांगासर आसात. फाल्यांचो दीस सांजेचो वेळ सोनवाराचो दीस तो आयताराचे तयारेचो दीस बरो संदर्भ आनी परवा आयतारस आनी ही रेतीन मुंदासून वेतेली ती बरी जायजे, आत्मी फायद्याची जायजे, लौकीक बरेपणाची जायजे हाचे खातीर निरंतर आमी मागया, एकामेका खातीर मागया. देवान बरो हावो आमकां दिलो आनी आयचें कार्य बऱ्यान जालां आनी फाल्यांच्या दिसा आनी मस्त लोक हांगासर येवन दीत, हें बरेपण जावन दी. ह्या खातीर पाद्र्या खातीर, ब्रदरा खातीर, सगळ्या पंगडा खातीर आनी आमच्या हर एकल्या खातीर मागया. तुमची वाहनां पार्किंग करतना तुमी आनी एकल्या विशयान ती चिंता. हरये बोटी थंय दवरा हांगा दवरा म्हणून तुमच्या फाटल्यान तासचे म्हूण सांगून ना. आमच्या भारत आसल्या गांवांनी पार्किंग सेन्स इल्लें उणें, खंय आमकां खुशी आसा, मोहन आसा, सुलाभ जाता थंय आमी दवरता वेता. जर तुमी भायल्या गांवाक अभिवृद्धीच्या गांवाक गेल्यात जाल्यार तुमकां कळीत आसा पार्किंग करता निर्दिश्ट जागो आसता, नियम आसतात, ओट्टूक पार्किंग करूंक जायना. कित्याक आनी एकलो अडखळ जावन वचो. पाटी वेताना 3-4 लोक एकच पटी वेता आसतना आमी हेरां भशेन चिंतीचे आनी त्या देखून आमी पार्किंग करता आसतना पार्किंग जाग्यार सुद्दां दवरया. आनी एकल्या विशयान चिंतया, म्हज्या मुखल्यान वेसो या म्हज्या फाटल्यान वेसो, ताका म्हजें वाहन अडखळ जायना जावन दी म्हणले विशय तुमच्या मतीन स्पश्ट दवरा आनी एकामेकाक आदार दिया. आनी सोडीत तरान पाटी वेता आसतना 2 मारोग आसात, प्रमुख मारोग. एक ह्या वाटेन व्हडा पाटेत हांव निशीन आमी ब्रिजा लागीं वेता आनी एक दर्गा कुशीन वेता. उरलाल तेणें सोमेश्वर तेणें त्या वाटेन वेची, त्या वाटेन वाहनां वेल्यार बरें. एकाच वाटेन वर्षा जाल्यार ब्लॉक जातलें, कस जातलें आनी देखून आमचो मारोग बारी अस्कत तुमी जाणात. अस्कत मार्गांत जायतीं वाहनां वेताना लोकांक जावं दी, वाहनांक जावं दी. येतल्या आमकां ह्या वाटेन वेतल्या पूण की कितेंच अवघड जायनाशें आमी सोंसणीकाय सांबाळया. सोंसणीकायेची मस्त गरज आसा आनी त्या देखून आमचे ती सोंसणीकाय वाडोवन दी. आयतारा दिसा एक विशिश्ट कार्यक्रम आमी दवरला, तें भुरग्यांक आनी युवजनांक. भुरग्यांक परिक्षा आसा, युवजनांक जायती राटावळ आसता आनी थोडे पुरा खेळोंक ते हांगा बरो येतात. हे बरो अवकाश तुमकां हांगासर दवरला. आयताराची मिसां हांवें सांगल्यात सदांचे बरी आसतली. 9:30 वरांची मीस मात्र आसचें ना म्हूण सांगून 6 वरांचेर मीस आसतलें. 7:30 वरांचेर स्त्रियांचो दीस. फाल्यांच्या दिसा अंतरराष्ट्रीय स्त्रियांचो दीस. आमच्या पिरगजींनी स्त्री संघटना आसा, मस्त पिरगजींनी स्त्री संघटना आसात. स्त्रियांचो दीस परवा आयतारा 7:30 मिसा वेळार स्त्री संघटनेचे मुखेलपणाखाल आमी आचरण करता आनी ताचे उपरांत 11 वरांचेर मीस आसतले. ती 3 मिसां सदांची मिसां कोणी पुरपुरचें नाका, कितलो लोक येता तितलो लोक ती मिसां आमी भेटयतले हांगाच्या पाद्र्याक. आनी ताच्या उपरांत 9:30 वरांची मीस मात्र परवांक कॅन्सल केलां. कित्या खातीर म्हूण सांगल्यार एक उद्देश आसा. सगळीं भुरगीं धाकट्या ट्रिपीला नाकात. सुमार एक 8वे क्लासींत 8वे क्लासींत आतां 7वे क्लासींत आसली ती 8वे क्लासी वेतात त्या भुरग्यांक आनी सड्ड म्हळ्यार 5वे क्लासी वयली आनी थंय जावन तरणाटे युवजन म्हणून सांगल्यार सुमार 30-35 वर्सां भितरले कोणाक ह्यो मोन आसा. चडीत तरान एक 7वी क्लास ह्या वर्सा आसची भुरगीं थंय जावन एक 30 वर्सां भितरल्या सगळीं तरणाट्यांक 2 वरांचे कार्यक्रम 9 वरां जावन 11 वरां 11 वरांचेर मिसा. त्या मिसा कितें हजर जावी ते सांजेच्या मिसा कितें येवयेत. त्या देखून 9 जावन 11 वरां पर्यंत ब्रदर
प्रकाश हे मागणे इगच्या भितर चलोवन व्हरतले इगच्या भितर आनी थंयसर 2 वरां कॅरिस्मॅटीक मागणे नियाळ आनीक मागणे विशेष तरान भुरग्यांक मस्त गरज आसा मागण्याची युवाजनांक आनी चड गरज आसा आनी त्या देखून भुरग्यांक मस्त युवाजनां बसत आज युवाजनां थंय जायतीं देणी आसा जायतीं तालेंतां आसात जायती सकत आसा जायती समर्थी आसा आनी त्या देखून ही समर्थी पवित्र सभे खातीर तांच्या फुडारा खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर तांच्याच खातीर तांणी विनियोग करूंक जाय ह्या तालेंताचो कितेंच निर्फोळ जावन वचो ही कार्यरुपी हाडी जाय देखून सकत बोड उर्बा आज इतले फावटी भुरग्यांक दितात ते उर्बा ना आत्मीक संगतीन उर्बा ना क्रिकेट मॅच खेळून धांवतात पूण इगर्जी मिसाक थोडी गुत्ती येनात दोतोर नासल्यार भुरगीं येतात दोतोर नासल्यार मस्त भुरगीं मिसाकी येनात दोतोर ना न्ही म्हूण सांगून आनी तरणाटे सांगता भुरगीं खेळोंक वेतात थंय हांगा मॅचांकडची पाड न्ही पूण कितें जें कितें देवाचे उपादेश इगर्जमातीचे उपादेश आसात ते काही ते आमी पाळूंक आसा सक्रामेंत आमी फळादीकपणी जियोंक आसात आनी हाचे खातीर पण सगळी मौन आसा ही खबर दुसऱ्या तरणाट्यांक तुमी परगट करियेत पासार करियेत आयतारा 9 ते 11 वरां पर्यंत इगर्जे भितर 2 वरांचे मागणे आराधन आनीक तुमचे खातीर मागणे ब्रदर भयंकर मागणें करतलो पाद्र्याबाग आयतार म्हाका कळीत ना येवंक जाता गे म्हूण सांगून ताका जावचें ना जाल्यार ब्रदर आसा आमी आसा आनी ह्या वेळाचेर सगळ्या तांचे खातीर मागतले हांव कॅरिस्मॅटीक मागणे विनवणेचे मागणे पवित्र आत्म्याच्या देण्याचे मागणे हे विशेष तरान आमी भेटोवन सर आमच्या भुरग्यां बस युवजनां खातीर आयताराचे मागतले हांव सकाळी सांगते तुमच्या मोतीन दवरा आनी कुमो केल्ल्यांक दान दिल्ल्यांक आनी हांगा आयिल्ल्या सर्वांक आनी येतल्यांक आनी कोण पळय युट्यूबाचेर हाचे तावन आत्मीक बरेपण आशेवन लालयेवन बुकेवन म्हणल्यार बरी पळयतात आयकतात आनी तांकां समेस्तांक देव बेसांवांनी भरून दी म्हूण सांगून घट्ट ताडयान आमचे मागणे सोमयाक उबारन आमी गायन करया आयक मोचे मागणे सोम्या उदार काळीज दी म्हाका आयच्या दिसा बिराविया मिसाचे निमाणे मागणे म्हणटा प्रार्थुया कनवळ्या बापा ह्या पवित्र गुटान तुवें आमकां वांटो दिलाय ह्या काळार आमच्या पिढीस तात्म्याक तूं काकुळतीन दिताय ते वकात सुपळ्यान घेवंक आमची मनां अदीक आयतीं कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आनी आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्त्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार पिवच्या उदकाची मांडावळ ताणें आसा वो आश्रमात ताणें तुमकां कळीत आसात गरज आसल्यार थंय वसा आनीक वेळार फाटीं येया आनी फकत 1 वर 5 मिनटां हे बारीक गरजेचे मागणें आतां चलोवन व्हरचें आंतरीक भलायकेक आमकां समेस्तांक उपकारचे आसतले आनी ह्या मागण्यांत आमी भक्ती म्हणी वांटो घेवया Hallelujah. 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 दोन्ही हात आमचे वयर उबारया जे सगळे आमी समे स्तुती करया Hallelujah. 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 काय असा ते वडतला आम्ही स्तुती करया समेच दैवी सकत आम्ही अनुभव करया वडा हालेलुया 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 पदवी तुका जेसू महिमा तुका जेसू वाकाणी तुका जेसू तू विश्वासी तू राय सुराय तुझ्या शिवाय दुसरे देव ना तू अद्भुत करतलो देव वर्षपवन देव जावन आसाय बोतीन जावन आसाय तू विश्वासी आमच्या संगात रावतलो आमच्या हाताक धन सलयतलो धनी जावन आसाय प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. सगळे आमचे हात दुखते दोरी अंत्य जेजूक आम्ही काळ जातून आराधन करू म्हणूया आराधना तंदे म्हणून त्या सुम्या काळ जातून आराधन पहिलं पाऊंड जाऊन असा आम्ही सुम्याक आराधन करूया आम्ही आराधन करूंक आयल्या आराधन करता करता असताना आमचे भितर असकत की आमकां सोड वतली आमची अडकळ आमकां सोड वतली आमची बनपस तुट्टली आणि आमचो उसवाड फांत्या बरी फर चलटलो आयसाया 60 वर्स 1 कित्याक तुझो उसवाड आयला आज उसवाड तू जिवीत उसवाड आशिता तो उसवाड जेसू जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेसू या संसार असो जिवीत असो तुझ्या कुटुंब असो तुझ्या संबंधाचो उसवाड जावन आसा त्या जेसू खाळसा तावन आराधन तोंड उक्त्यान आराधन करा आराधने येशुवे आराधने आत्मने त्रिएक देवरे वडातळान आराधन कर म्हणया वडा आराधने तंदेये आराधने येशुवे आराधने आत्मने त्रिएक देवने आराधने तंदेये आराधने येशुवे आराधने आत्मने त्रिएक देवने आराधने आराधने नन्येसुदेवरिगे आराधने आराधने नन्येसुराजनिगे आराधने आराधने नन्येसुदेवरिगे आराधने आराधने नन्येसुराजनिगे आराधने आराधने नन्येसुदेवरिगे आराधने आराधने नन्येसुराजनिगे आराधने आराधने येशुदेवरिगे आराधने आराधने नन्येसुराजनिगे हालेलुया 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 म्हणया हालेलुया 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 येशुवे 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 हालेलुया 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 आराधने आराधने नमान करता वो पवित्र सुनिया जेसू
पवित्र आराधने आराधन तुका आराधन तुका स्तुती तुका मान तुका होकडाप तुका आराधने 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 म्हणा म्हणा वडतळा देशेसु आराधन करूया आराधन करूया आराधन करूया आराधन करा वडतळा वडतळा जेजू तुका नमान जेजू तुका नमान आराधन तुका सुमिया आराधन तुका सुमिया हालेलुया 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 दुनिया माझ्या श्वासा तुका नमान करता दुनियाच्या देवा देवाच्या देवा माझ्या सुगंधाला म्हणजे कृत्य सुमिया देवा नमान करता नमान का मुझा आराम आणि शेवटला तुका नमान तुझ्या श्वास तुका नमान हालेलुया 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 तू सुद्धा तुझे विजय करू सका हालेलुया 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 तुका मान तुका हर्षित तुका जय जय स्तुती सुमिया ला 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 शिया ला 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 पला शला मला ला पला हालेलुया हालेलुया मुझे कन्यानी मुझे हाथा पायन सब हर एक का मुझे सिरानी हर एक मुझे जीव करना तू सोमिया जेसु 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 मुझे श्वास श्वास तू सोमिया जेसु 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 मुझे हर एक चिंतानी सोदानी तू सोमिया जेसु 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 मुझे हर एक योजनानी तू सोमिया मुझे हर एक कामानी मुझे हर एक चिंता सोदानी तू सोमिया हर एक योजना तू सोमिया तू तुझे वाले कितने सोमिया तुझे वाले कितने सोमिया दनिया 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 मुझे सोमिया मुझे देवानी मुझे सोमिया मुझे देवानी मुझे सोमिया मुझे दनिया आणि मुझे देवा मुझे दनिया आणि मुझे सोमिया हालेलुया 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 सोमिया देवा जेसु सोमिया जेसु दावीदा पुत्र आमचे काकुट कर जेसु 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 काकुट कर सोमिया दाया दाके सोमिया सगळ्या काळजाच्या मनाच्या गायी पिपळी सोमिया सवेस या कडे आपण सोमिया जेसु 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 तुझे स्पर्श या कडे सगळे कांसर किती खान कर सगळे बापास करते सगळे सांगते पवित्र जेसु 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 तू सुमका जाय जेसु तू सुमका जाय जेसु तू सुमका जाय जेसु तू सुमका जाय जेसु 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 तू मुझे वाट तू मुझे उजवार जेसु तू मुझे उजवार तू मुझे वाट जेसु तू मुझे समाधान जेसु तू मुझे सर्व जेसु तू मुझे सर्व जेसु तू सुमका सर्व सुमिया जेसु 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 सुमिया जेसु दनिया जेसु सुमिया जेसु दनिया दया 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 दकै काकोलकर सुमिया कृपा वाले सुमिया हुजूर फंकै सुमिया हालेलुया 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 सगळीकडे बसच्या सगळ्या पेंडॉलाचं लाईट आम्ही बंद करता ओनली स्टेजचं लाईट मात्र ऑन असतं पेंडॉलाचे लाईट सगळे बंद करूया स्टेजचं लाईट मात्र ऑन असते उतार म्हणटा इजाया प्रवाद पुस्तकांत अपूर्वाने उतार म्हणटा की जायत्या लोकांची जो सुरकाला बैत आसा Isaiah chapter 58 verse 8 तुझे गाय वेगीच पेकतले तुझे गाय
वेगीच पेकतले, वेगीच काळजाचे गाय सांफरो, मोतीचे गाय सांफरो, कुळीचे गाय सांफरो, वेगीच तुझे गाय पेकतले. केदळा तुझ्या संबंधियाने तुका दुखाय लागी, तुझ्या संबंधियाने तुका इन्कार केला की, तुझ्या संबंधी तुवें सांडलाय की, तुझे संबंधी तुवें सोडलाय की. नवा रोज नवामीक आपल्या सासूमाईक म्हणटा की तू खंय वेताय थंय वेता, तुझो देव म्हजो देव, तुझी परसा म्हजी परसा, तुझी परसा म्हजी परसा. आणि तू मरताय जाल्यार तुवें सांगता मरूंक तयार आसा. सून आपला माईक म्हणटा, आपला माईक म्हणटा. बघाचे न्हू आमच्या सुमळ्या मनशाक आज फर्स्ट पावडो तुझ्या काळजाची पेकोवणी फाल्यां तुझ्या कुटुंबा खातीर, घरा खातीर, जाग्या खातीर, वहिवाटा खातीर, हातागेल्या कामा खातीर, तुझ्या फुडारा खातीर, तुमच्या बिझनेस डेलिव्हरन्स मागणे. आज कितल्या लोकांनी सांगले आसा आम्ही सोडटाव, आमच्या हातान पैसे उराना. हाकाय अप्रवाद पुस्तकांत भासणी अशी आसा की आविस्वर 1 वळ 4 5 अशें म्हणटा तुम्ही सोडले पैसे बुराक असल्या पोतयेन गेल्ल्या बरी, तुम्ही सोडले पैसे बुराक असल्या पोतयेन गेल्ल्या बरी. बुराक असल्या पैशेन, बुराक असल्या पोतयेन कॉइन्स घाल्ले वयसल्या ते सगळे गळून वेता न्हय की, गळून वेता न्हय की. इसाया अप्रवाद पुस्तक 59 वळ 1 अशें म्हणटा की, 1 अशें म्हणटा की कित्याक आमच्या पाताकच आज समका ब्लॉक करून दवरला. त्या खातीर जेजू लाजरसच्या फोंडाला गेल्ल्या वेळा तुम्ही दवरले शिळा ते तुम्ही काडा. लाजरस जीव दिवंक म्हाका कळीत आसा कित्याक हांव जीव दातार. पळया जीव दातारचे कडेन धरला. पळया सगळे दोळे उतर पवित्र सक्रमेंत जेजू पळया, पळया तो जेजू. आज तुम्ही कोणे एकल्याने खाली आता वचूंक नसो, कोणे ना कित्याक तुम्ही जेजू लागीं आयला. हजारो भावणी आसवादर तुम्ही आसात, तुम्ही जेजू लागीं आयलात, तुम्ही जेजू लागीं आयलात. जेजून म्हणले उता ते खरें जालास. मॅथ्यू 11:28 कष्ट जालो न्हू, तुम्ही म्हजे शेया, तुम्ही आयल्या जेजू लागीं, तुम्ही आयल्यात. आज एक लागीं तो खाली येता वचून दिना, बिलकुल ना, बिलकुल ना. तुम्ही चिंतल्या बरें तुमचो देव न्हय. आज तोंड उक्त्यान मागा, रडा ते जेजू मुखार. आज इतले तुमच्या संबंधान कोणे तुका अन्याय केला, या तुवें तुझ्या संबंधाक अन्याय केला की. कोण तुझे संबंधी? तुझा भाव, तुझी बहीण, तुझी शेजारी, तुझी कुटुंबादारा, तुझो घोव, तुझी बायल, तुझी भुरगी. आज संबंधीच्या जाग्यार आसा जाल्यार उतार म्हणटा की तुझे काय वेगी पेकतले, वेगी ह्याच वेळा ह्याच पेंडोलान तुझे काय पेकता पेकता. त्या दाळा तुझ्या संबंधाक माफ करूंक जाय. तुझे संबंध कितें म्हणला ते विसरूंक जाय. आजच राजी जाऊन निर्धार कर, निर्धार कर, निर्धार कर. हांव दुबय एक वर्स कन्वेन्शन गेल्लो वेळा सुमार 7,000 लोक सेंट मेरीज चर्च त्या सुवातेर. फर्स्ट दीस आराधनेचे पहिले हे भयण सट्ट करून हात धरून म्हणा लागली ब्रदर म्हज्या कुडीन एक घाट आसा, डॉक्टर कॅन्सर म्हणला आणि होप ना. ही म्हाका 2 जाण भुरगीं गांवांत शिकते आसात. हांव म्हजो घोव दुबयत कश्टाचें काम करन आसा. डॉक्टर म्हणलें तुका हांगा ऑपरेशन करून जावचें ना, गांवांत वचून ऑपरेशन कर. ब्रदर ऑपरेशन करून गेला 6-7 महिने वेस्ट जातात आणि म्हज्या भुरग्यांक कोणें सांबाळचें. म्हज्या घोवाचो इतलो पाग ना, म्हाका जायतो पाग आसा. इतलेच आज माग आराधना पळयली की दोळ्यांतली दुकां गळोवन ती भयण येवकरी जेजूच्या स्टेजीला येवन गळगळे रडटाली, गळगळे रडटाली. दुसऱ्या दिसा कावन्सिलिंग आयल्या वेळा तिणें सांगलें घडीत म्हाका उडास आसा. ब्रदर त्या दिसा येवकरीच्या आराधनांत म्हजें नांव सुजाता. सुजाता जेजू तुका आपडटा. सुजाता तुझ्या गाडी जेजू दी. आजूच तुझ्या बापायक फोन कर. आणि त्या दीस म्हाका तुजें नांव म्हजें नांव तुमकां कळीत ना, म्हाकाच म्हूण रिसीव केलें. आनी हांव आनी म्हजो डॅडी 30 वर्सां जावन उलयनातले. हांव 30 वर्सां जावन 30 वर्सां जावन. आनी त्याच दिसा हांवें आराधना जाले भायर गेली. म्हज्या डॅडीक सांगलें की डॅडी आस्ती खातीर 30 वर्सां आमी रागार आसा.
30 वर्ष तुम्ही जायते फोन केले, हांवें निग्लेक्ट केले, रिजेक्ट केले. आज कालचा तर बक्षणे मागता, प्लीज म्हाका बक्षीत आयली. बापाय म्हणालो, पुता ह्या सूत्राक वाश्य नासलो, तुझा ताळो ऐकायचे म्हणून हांवें तुझ्या खातीरच ती आस दवरला. तुवें चिंतले बापायन ती आस दवरूंक ना म्हणून हांवें तुझ्या खातीर दवरला. पुता हांवें तुका अन्याय करूंक ना. जे कितें जाल्यार डिलीट करया. जेजू तुका बेसांवानी भरूं दी, आशिर्वादांनी भरूं दी, लांबावक बरी भलायकी दिवं दी. लांबावक म्हणटा आसतना हे बहीण गळगळे रडले. त्या सिगरच्या बायलान गळगळे बापाय लागीं रडले. डाडा म्हाका डॉक्टर कॅन्सर म्हणटा आसा, पप्पा म्हाका डॉक्टर कॅन्सर म्हणटा आसा. तुवें लांबावक म्हज्या खातीर मागलाय. तसो जेजू आज मागणी आयकूं दी. म्हज्या मोगाची न्हू, दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट जाली, तिसऱ्या दिसाची रिट्रीट जाली. 4थ्या दिसा हांव शारच्या रिट्रीट दिवन रुमाक वता आसतना मॅसेज हांवें पळयल्ली की ब्रदर म्हज्या कुडीर आसली गांठ पयल्या राती फुटोन गेली, सगळे उदक गळोन गेले. डॉक्टर म्हणटा की तुका खंयचीच पिडा ना, डोंट वरी, ह्या गांठी खातीर ऑपरेशन करचें म्हणलें. आज हांव संतोशान देवाकार गाय दिता. एक ब्लॉक तुझे उदरगत रवयते आसा. एक ब्लॉक राग द्वेष तुझे संबंधी कोण आसा उडास. क्लोज युअर आयज, दोळे दाम. ही सिस्टर बहीण म्हणा लागली की 3 डायलिसिस असले म्हाका. हांवें फर्स्ट हांवें कोणे म्हाका दुखयला, हांवें पट्टे तेंचे नांव बरयले, फोन केले, बक्षणे मागले. दुसरे जायते हांवें बक्षूंक आसले, सगळ्यांची नांवां काड, फोन कर, ताका हांवें बक्षिले. 3 किमो आसले. जेजून संपूर्ण म्हजो किमो नापयस, संपूर्ण म्हजो डायलिसिस नापयस केले. म्हज्या मोगाचे दोन्ही हात आमच्या काळजा दवरा. वेळ हो जेजून आपोडचो प्रकाशान हांगासर ह्या सकाळ न्ही. देवा दयाळ काकोतीच्या म्हणटा आसतना दयाळ देव आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 18 तुझे दया देगून तो वाट पडून आसा. आज लैला तुझी दया देगून जेजू वाट पडून आसा. स्टीवन तुझे दया देगून जेजू वाट पडून आसा. ह्या वेळेर रोशन तुझे दया देगून जेजू वाट पडून आसा. तुवें चिंतला बरी तुजो जेजू नाहीच नाही, उडास दवरा. आम्ही चिंतला बरी आमचो देव नाही, तो नाही. तो विश्वासी सगळी उभा रावा. कोणा मुखार येयचे म्हण तुका भोगता मुखार ये. इथे विशेष आराधना जावन आसा. सांफ्रो तुका स्टेज लागी येवचें भोगता ये. थंय हांगा पळयना कोणा तुका स्टेज लागी ये. आतां जेजूचे नदर लाय. एक मॅट मुखार काड, तुवें जिवितांत तूं आज येवकरी दिसता त्या जेजूचे नदर लाय. एकडी पळय ते जेजू. कोणी कोणाचे नदर लाय नाका, जेजूचे नदर लाया. तुम्ही खाली येताना कोणे वसूंक ना. एकल्याच्या कुडीर भ्रष्टान हात लायता गांठ तुका दिश्टीक पडते आसा. तूं टेन्शनान आसाय. विश्वास जेजूचे दवर. परतून तुझे गाय तो बरे करता. कोण म्हणटा? इसाया प्रवादी पुस्तक 30:17 म्हणटा परत्यान तुका तो भलायकी दिता. कोणाकी मुखार येवंक जाय. कॅन्सर आसा गे, जांफ्रो मरेकार पिड्यान कश्टात आसगी, जांफ्रो कुडीन कठीण जडाय आसा गी, समाधान नागी, रातची न्हीद पडनागी, ते जेजूच्या मुखार येवळा. आनी सजी दैवीक सकत लाखांनी करोडांनी रिणार आसात गी. तुमकां कोणे फसयला गी, तुमकां कोण अन्याय केला गी, तुमकां कोण दुखयला गी, ते मुखार या. समयची सकत जाणेकल्यांक स्पर्श करचो वेळ जावन सगळे जेजू पळा. दोन्ही हात काळजा दवरा आनी म्हणया वळा ये जेजू म्हणून सगळे वडाताला म्हणया वळा. हांव काकोत मागता दितालोय आज म्हणा पत येता. कितें ती काकोत ती दया आज जड एकल्याचे तूं जेजू दाखोवन आसा. पात गांव कांट आयच्या ती सक्कड हांव सांगता. परत म्हणया ये जेजू
हांव काकूळत आज मागता तुझी पिडा त्या जेजू मुखार व्हरती नाही ताची काकूळत ताची काकूळत ताची काकूळत रेना जेजूची काकूळत अनुभव करचो वेळ जावन आसा फेलिक्स जेजूची दैविक काकूळत अनुभव करया वेळा स्वीडन समयाची सकत तू अनुभव करता आसा वेळा देवा दयाळ म्हणून उलो मान म्हणया वेळा काकूळतीच्या भुरग्यांक तुझ्या सोडनाका देवा दयाळ सगळे उलामान म्हणया वेळा काकूळतीच्या सुम्या लागी मागया भगस म्हणून मागया परत म्हणया देवा दयाळ काकूळतीच्या म्हणून मागया काकूळतीच्या वैसुम्या परत म्हणया देवा दयाळ म्हणते रवा ताची काकूळत अनुभव कसो वेळ तुम्ही आवडा ये जेजू हांव काकूळत मागता आज तो खंडी दितलो म्हणून विश्वासान आयला सम्या मुझी पातका कांटाळटा पातकाव कांट आयच्या ती सक्कडव सांगता म्हाका नाका दुस्मान काय म्हाका राग म्हाका नाका द्वेष जेजू म्हणून मागया ये जेजू दितालोय म्हणा जो फात येता सर म्हजी फातका आज हांव कांटाळटा फात गांव कांट आयच्या ती सक्कड सांगता दोनी हात आमचे वयर बारी आमच्या मोगाचेर दोळे आमचे दंप्या क्लोज युअर आयज सगळे आमचे दोळे दंप्या काकूळता जेजू आमच्या मोदे आसा तो तुझी काकूळत करूं आशेन आसा भारतीय एकच सुद्धा उसारले ताणे कांयच म्हणू ना जेजू दाविदाच्या पुता म्हणजे काकूळत कर कॉल अपॉन द नेम ऑफ जीसस उलो मारा जेजू खंय आसा ते जेजू म्हणून उलो मारा तुमच्या तोंडूक ते तुम्ही उलो मारा जेजू वडतडा उलो मार सगळे उलो मारा देवसराची खाळोकाची हातकाराची सगत तुका सण सुदी लेट्स दिस वर्ड राइट नाउ वडतडा जेजू म्हणून उलो मार Acts of Apostles chapter 4 verse 12 त्यानं सरका सगळे उला मारे वडतडा जेजू एक हात लायता आसा वेळा आपोडते आसा तुका सोडयता कोणा पळय नाका दोळे दापय जेजू उला मारते रावा उला मारा तांगता इतल्या वडला उला मार जे काळजा कितें सगळं भायर येऊ दे वेळा भायर येऊ दे तुझ्या फफसाले काळे जेजू बरे करू दे वेळा
ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಉಲ ಮಾರ ಜೇಸು ಭಾರತಿ ಉಲ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಜೇಸು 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 जसू आईला तुझ्या लागे जसू आईला तुझ्या लागे जसू आईला तुझ्या लागे 7 जणांचे पायाची गाठीचे बरं करते असं वेळा ओला मार जसू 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 जीसस जसू जसू काय सते ओला मारा सगळे सांगळे तोडताले वेळा सगळे देवसा धरणी शौटत आलो बाईसर कुणीता येवकर सगळं तुला स्पर्श करते असं वेळा राईट नाव याच वेळा या कुणी सडून साय सड वेळा हालेलुया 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 रिया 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 काय असते ओला मार कांटेलोला मारा हर एक वाईट सगळं सोडण्याचा वेळ काळा गजबज सोडण्याचा वेळ राईट नाव याच वेळा सगळे सगत कालवारच्या कुर्साच्या मला फोडो दे जेसू हात वैर मारा सर्वांच्या नावा रक्तान सोम्या तुझ्या उतरान सोम्या जेजूचे नाव जेजूचे नाव आपल्या बळी जेजू दैव संते पोर जरता नितळकर जरता योकरिस्तान जेजू आपण जेजू यातकडे आपण सोम्या तुझ्या स्पर्शान बरे पण नाव सोम्या स्पर्शान बरे जा स्पर्शान तुझ्या स्पर्शान बरे पण जा तुझ्या स्पर्शान जेजू का स्पर्श करते असं वेळा जेजू मोनिका जेजू का हात लावते असं वेळा हात निगोरे जेजू का हात लावते असं वेळा अल्फ्रेड गुलामार जेजू Jesus तुमका आपडते असाय Jesus तुमका आपडते असाय Jesus you are touching me Jesus you are touching me now Jesus जायतलो हात लायते असं उला मार सेबॅस्टियन दैवी अनुभव करते असं वेळा रोनाल्ड दैवी अनुभव करते असं वेळा वरती सकत तुका स्पर्श करते असं पळे वरती सकत एक दैवी सकत वळवते असा दैवी सकत एक एकला हात लायते असा तुझ्या कोणी कंट्रोल करू नका उला मार
दैविक उत्सव लस्तेसा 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 मोनिका तुझ्या पिडेताचे सोडत असे वेळा जायतराच्या काळजाचे जेजू हात लायते असा जायता काळजाचे जेजू हात लायते असे वेळा तुझ्या काळजाचे काय जेजू फेकायते असा फेकायते असा फेकायते असा फेकायते असा पण जेजू उडवला मारा वेळा त्याची चुकलो मार ताजेला असा शास्त्री जीविताची उतरा ताजेले असा ते बरे पण उला मार नाझरेत जेजूच्या नावान त्या सर्वंतराच्या नावान सुटका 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 तुझ्या कुडीक सण सुंक जाय सण सुंक जाय ते काळजाचे काय फेकोंक जाय फेकोंक जाय फेकोंक जाय फेकोंकच जाय तुवें तशेंच वचूंक जायना जायना जेजू हात लायता तुझ्या काळजा जेजू हात लायता आसा तुझ्या संबंधाने तुका घाय केला गी तुझ्या संबंधाने तुझे नाव पाड केला गी तुझ्या संबंधाने तुका फसयला गी तुझ्या संबंधाने अन्याय केला गी तुझ्या संबंधाने तुका काळजा घाय केला गी तुझ्या संबंधाने वाईट केला गी उलय जेजू लागी उलय जेजू तुझ्या काळजात आपय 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 येशू कोणा सरशीन वेचे पार्टनरान एकला बोट घाल्ली तुम्ही आज जायते रिणार असाय बोटी लॉस जाला आज जेजू तुका अनेक वाट दाखयतलो उलो मारता जेजू सम्या हांव लॉस जाला मुझे दाय दके जेजू मुझे दाय दके वाट दके जेजू वाट दके आज आईला तू हांगा वाट सोदू जेजू वाट बाबा जेजू वाट तू जिवीत पवित्रपणाची सोम्याला सांगता जेजू वाट बाये तुझं पोत पार गावात असं काम ना तू हांगा रडोन आसाय जेजू तुझ्या दोळांत ते तुका पुसते आसा 7 जण स्पॉन्डलायटीस पिडेता जेजू बरे करते आसा जोसेफ तुझ्या प्रोस्टेटाक जेजू हात लायते आसा भिया नाका सगळे दोन्ही हात वयर मारा खंय आसा ते उबारा खंय आसा ते दोन्ही हात वयर मारा कोणी हात सकयल दवर नाका ह्या सग तुमचे तर विशेष क्रमांक लावा डेलिव्हरन्स सगळ्यात सुटक्या दोळा तुमच्या दांपा सुटक्या खातीर विशेष क्रमांक लावा सगळ्या संकटां तुका सुटका आणि सडवण लाभतले वेळा दैवी सकत येवकरिस्तीची पदवी तुका स्पर्श करता जेजूने कालवरचे सगळे ताणे ताचेर घेतला सगळे स्तुती म्हणा हालेलुया तुझ्या उत्कर्षाचे पात येता सोम्या तुझ्या उतराचे पात येता तुझ्या बोबत आमळ रक्ताच्या सक्तीचे पात येता सोम्या तुझ्या मोगाचे पात येता सोम्या तुझ्या बागेर कुसाचे पात येता सोम्या तुझ्या बागेर कुसाच्या बळान तुझ्या उतराच्या बळान तुझ्या आमळ रक्ताच्या बळान तुझ्या मोगाच्या बळान तुझ्या कुसाच्या बळान सोम्या तुझ्या नावान तुझ्या पवित्र नावान सोम्या या घडये हांगर असले समेस्त तांचे हांव मागता सोम्या तुझे पवित्र आमळ रागात समेस्त तांचे शणाय त्या आमळ रक्तान त्या समेस्त बांधता सोम्या त्या आमळ रक्ता बळान मागता असताना खंयच्याय वाईट असो प्रभाव दुष्ट काय असो मेल्ल्यात फटकते प्रभाव गायांचो प्रभाव पिढेचो प्रभाव खंयच्या वाईट शक्ती प्रभाव वाईट वडणेचो प्रभाव वाईट सोम्यांचो प्रभाव खंयच्या वाईट शक्ती प्रभाव खंयच्या वाईट प्रभाव सगळं जेवच्या आमळ रक्तान जेवच्या आमळ रक्तान बाजू हुमटुका हलवादा भूतांचा नाश करता सगळे वाईट यात कडे भस्मन नाश साव केदीस पाट येऊन असो सुटका जाव जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान जेजूच्या रक्तान सुटका
जेजूच्या हालेलुया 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 खुर्सान सुटका हालेलुया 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 जेजूच्या रिया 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 जेजू जेजू हालेलुया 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 फ्रोजन शोल्डर असल्या 18 जण जेजून कंप्लीटली बऱ्या पडला वयला दोनी हात वयर बार्या दोनी हात नेट वयर बार्या तुझ जांफ्रो ज्या बावळ्यान कठीण दुख असं वयर बारूंक जायना जांफ्रो खंयची पिडा त्या बावळ्यांत आसा जेजू नासरताच्या नांवान ज्या बावळ्याची दुख येवकरिस्तांतलोच जेजू तुका आपणू दी खंयची मनशान न्ही तू जेजू बरें करता जाल्यार आनी ते फ्रोजन शोल्डर जांफ्रो त्या बावळ्याची परतून येवची ना नेट्टा हात वयर बारा सांगा जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू सुमार 18 जन वयर भाव भयणांक ह्या फ्रोजन शोल्डरांत जेजू आज गुण करते आसा ते एक जाण तुम्ही थेरपी घेवन आसा जेजू ह्या थेरपीतून सुटका पळयते आसा व्हडल्यान जेजू तुम्ही स्तुती करा हालेलुया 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 सगळ्या बावळ्यांतले दुख गोमटाची दुख खांद्याची दुख जेजू नासरताच्या नांवान या कुडीक सोड नसदी या कुडीक सोड नसदी सोड नसदी सोड नसदी सोड नसदी एवढा जेजूच्या रक्तान हर एक फ्रोजन शोल्डर गोड जाऊ दे गोड माइटी नेम ऑफ जीसस या कालवारचर घेतला या कालवारचर घेतला सुटका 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 फ्रोजन शोल्डर त्या बावळ्याचे दुख नापास जाऊ दे जेजू नासरताच्या नावान जेजू नासरताच्या नावान जेजू सर्वंतराच्या नावान प्रेज जीसस प्रेज तुझ्या कायम वरवी समया तुझ्या कायम वरवी याच घडी आहे फ्रोजन शोल्डर जाल्ल्या द्वारे तुजो हात पाठी वसनातलो पाठी मनुष्य तुजो हात व्हर कित्याक सुमार 15 जर हात तो एवढा पाठी वेते आसा जस्ट तुजो हात मोकर आनी पाठी तुजो पाठी जस्ट हात टच कर तुझ्या पाठी कित्याक म्हण जायना तो मनुष्य पळय चक्कर 15 जणांक जेजून कंप्लीटली बऱ्या पडला वयला दैवी सगत ह्या वेळ तुवें अनुभव करीतले कित्याक तुवें जेजू गुलो मारलाय मॅथ्यू 7:7 मागा आणि तुम्ही घेतला तुम्ही मागला आणि तुम्ही घेतला तसेच स्पॉन्डिलायटिस पिडेता सुमार 9 जणां गोमटाचे दुख जस्ट गोमटाचो मुखान पळय गोमटाचे दुख जेजू नापयस केला मुखार पाठी उजव्या दाव्या गुंडोन पळय समेची दैवी सगत खंयच्याय मनशांनी येवकरिस्तान जेजून उलो मारलाय तुवें सुटका ह्या वेळार जेजून प्राप्त केला सगळं लाईट घालया आम्ही सगळं लाईट घालया हालेलुया म्हटलं हालेलुया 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 येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू हांवें आराधन करच्या जेजू हांवें आराधन करच्या जेजू म्हज्या सडवंतरा म्हज्या जीवदातरा म्हज्या जिविताचे जरी म्हज्या जिविताचे जरी म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुटका लाभय येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हणा सत्य वडतला येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुटका लाभय येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हजी काकळूत कर येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हजे दाय दाखय हालेलुया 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 कोणा बावळ्यान दुख असले पाटीक तुजो हात वसनातलो आज जेजू सुटका लाभला आराधना कोणाक तो राईट हात नीट वयर उबान हात हालया राईट हात नीट वयर नीट प्रेज द लॉर्ड जायते बळ ताळयो पटोवन जेजूक आमी अर्घा दिवया हालेलुया हालेलुया येवकरिस्तांत जेजू जणकला हात लायते आसा स्पॉन्डिलायटिस पिडेद्वारी
तुझी गोमटी इतके दुखताले की दुख थोडापणे सोसूंक जायनात ती तसले 9 सणांक जिजून हात लायला कोणा हात लायला चक्कान पळय जिजूची गुण जाली सकत येवकरी सकत ह्यो अनुभव करतलाय तुझो राईट हात वयर भर आणि ते जिजूक साक्षीदार जाय वळा जिजूक साक्षीदार कोणा बऱ्या पडला आपल्या नीट हात वयर भर 1 2 3 4 4 5 5 6 7 8 9 10 10 11 12 ताळ्या पडून जोरान सोम्याक आम्ही अर्घा दिवया जोरान आणि जोरान सगळी उभा राहूया आमच्या मोगाचनो वेळ दोन्ही हात आमच्या तकल्यार दवरया माग्या समाधाना खातीर माग्या या जमोतीन सुमार 24 जाणां लाखांनी रिणार आसात लाखांनी रिणार जेजू बाये आणि भावा तुमकां वाट दाखयता तुम्ही भिया नाका या 3 दिसाच्या सुटकेच्या आराधनात फला तुमच्या घरा खातीर मागणे तुमच्या घरात जायते जोडला पैसे उराना रिणार आसात तुम्ही आणि पैसे खंय वेतात म्हण कळीत ना हगाया प्रवादी म्हणटागी बरे करून वाचा हगाया चॅप्टर 1 वर्स 1 to 18 म्हणशे वाचा आज वाचाचे तुम्ही वाचीचे फला आराधना तुम्हाला हेल्प जातले हगाया 1 वर्स 1 to 8 कित्याक म्हळ्यार आमचे पैसे वट्ट्या पोतयेन घाल्ल्या बरी जाता बुराक आसता पोतयेन घाल्ल्या बरी दुनिया तुमच्या तकल्या दवरया जॉन 14:27 एक बसवणी जेजू तुका समाधान दिते आसा एका बहीण आसवते रडते आसा तुझे तू पारगांवांत आसा फोन करिना पण 3 दिसा भितर तुझे बहीण तुझे तू तुका फोन करतले आज दुयेक शिराप नाका आज दुये खातीर माग तुझे तकले हात दवरलो हात एक आशीर्वाद जावं दी बेसव जावं दी कृपे जावं दी सगळ्या वायटांत जेजू तुका सुटका आनी सडवण लाभो दी एका युट्रसान समस्या आसा जेजू तुझे युट्रस हात लावून देवळा ह्यो क्रिस्तांतले जेजू आज दुका गळोवच्या या बहिणीचे युट्रस हात लाय जेजू विश्वासवंती आयला सुमार 7 जण भुरग्याचे देणे ना ये जेजू ताच्या गर्भा हात लाय या 3 दिसांनी त्याच्या गर्भात बेसावा देव इच्छिसू दोघा जण डायव्हर्साक तुम्ही कारण चलात कित्याक मनोभेद दंड विश्वासी पण अपयश जाला आज मागा तुमच्या तकल्या तुमचो हात दवरला बेसावाचो हात जाऊ दे आशीर्वादाचो हात जाऊ दे तो जेजू तुका समाधान सवकासाय बेसावा लाभोन दी म्हणून या वेळार तुमच्या खातीर मागता आसतना तुझ्या मोतीतली सगळी नकारात्म्याची चिन्ह सुमार या 38 जण आसात राती उठोन बसतात तुम्ही ऑनलायनीर सुमार 19 जण आसात राती उठोन बसतात न्हीद येना तुमकां तकल्यार हात दवरलो हात तुमचो बेसावाचो जावं दी या वेळा या कमेंट करून मागता आसतना तुमचे न्हिदेक दोशी दिवचो आत्मो बेसराय विराराय टेन्शन तुझ्या मोतीक सण नसू दे तुझी मोतीची शीर तुझ्या मेंदवाची शीर अस्क जाला जेजू आज घाटायन आशीर्वादाने भरून दे म्हणून या जग मागतलो या वेळार हालेलुया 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 रिया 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 जेजू तुझ्या माथ्यार कांट्याचं ती सगळ्या आमच्या मोतीन आमच्या मांड्यान आमच्या तकलेन आम्ही अनुभव करच्या सर कधी दुखी खातीर सर आमच्या सोलोवणे खातीर सर आमच्या बेसराय खातीर सर आमच्या विराराय खातीर सर आमच्या सोलोवणे खातीर तुझ्या माताचे ते गाय आम्ही उडास करता सुमिया ते गाय मारपा तुका पळयता सुमिया ते माताचे गाय आम्ही उडास करता सुमिया ते कांट्याचे गाय उडास करता सुमिया ते गाय मारपा तू आज करतो बरे करता जेजू
रिया रिया जेजू रोते रोते जेजू या घडी तुझे पवित्र मार्गात वाळवणी त्या तकलेचे वाळवणी अकदेखले हरी का मगांचे तेच सारखे तकले मला मीरा राजे सारे करते तू तेजरे जीत पडते रोते येशुवे अगदी आपण त्यामुळे पडा पादर हुक्का पादर मुजांगणस करता सुरका तकसा सरिया बनपसता सरिया पिडेता सरिया विरेता सरिया बेसरेता सरिया कथिता सर जीत पडणे संकेता ही पडणे संकेता राती उठणे संकेता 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 जेसू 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 सुरकाजा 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 बसपण वाईट असले बसपण नाच सांदे बसपण नाच सांदे सुरका जाऊ सुरका जाऊ सुरका जाऊ सुरका जाऊ सुरका जाऊ प्रेज द लॉर्ड हात आमच्या तकल्या दोन्ही हात तकल्या काढी नकात एक घडी तुझ्या मातेकर संपांची नाक्षी खच्ची पिढा असा कोलेस्ट्रॉल असा की हाय डायबिटीस असा की हाय ब्लड प्रेशर असा की तुझी शिरेन समस्या असा की तुझ्या काळजां समस्या असा की इवन जांफ्रो तुका ओपन हार्ट सर्जरी करीचे म्हण लागी जांफ्रो स्टोन असा की किडनी डायलिसिस करीचे म्हण लागी किडनी इन्फेक्शन असा की लिव्हराची समस्या असा की पॅनक्रिया प्रॉब्लेम्स असा की यूट्रेन समस्या असा की जांफ्रो फाइल्सची पिडा असा की हेवी गॅस्ट्रिक असा की कमेंट कर जेजूच्या नावात जेजूच्या हुकम गान माग सगळे म्हज्या फाटल्यान मागा तुमकां पावर आनी अथॉरिटी दिला तुमचो हात एनॉइड जाल्लो तुमचो हात आशीर्वाद असो तुझ्या तकला तुझो हात दवरलाय जेजू पळय दळ उक्ते कर जेजू पळय आनी म्हणा म्हज्या फाटल्यान वडा तळ्या म्हणा तुमच्या आवाजान देवसार फळोन दवाचे पिडा सोड दवाचे पावर आनी अथॉरिटी तुमकां सम्यान दिला वडान म्हणा म्हज्या फाटल्यान सम्या जेजूच्या नावान सम्या जेजूच्या नावान सर्वंदराच्या नावान जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान हांव देवसराक काळोखाच्या पदवेक पिडेच्या आत्म्याक हांव हुकम घालता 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 ही पिडा ही पिडा ही पिडा म्हाका सण सूंक जाय मला सण सूंक जाय जेजूच्या नावान जेजूच्या भगवंत रक्तान सर पिडेक हांव बांदून कालवारच्या कुर्साच्या मळार दवरता म्हाका सुटका लाभला म्हाका सुटका लाभला म्हाका सुटका लाभला म्हाका सुटका लाभला दोन्ही हात वयर बारा व्हडल्या तळान स्तुती करा हालेलुया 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 से लाउडली हालेलुया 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 रिया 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 हालेलुया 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 रोते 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 I command the mighty name of Jesus सगळं सांगता सुटका प्राप्त जाऊ देवा सुटका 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 जेसून तुझी पिडा या कालवारीचेर घेतला जेसून तुझी पिडा या कालवारीचेर घेतला आणि तू सुटका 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 म्हणे जेजू नाझारेथच्या नावात जेजू नाझारेथच्या नावात सुटका हांवें जोडून घेतला सगळे गायन म्हणा म्हज्या फाटल्यान सगळे विचार म्हणा जेजू नाझारेथच्या नावान जेजू नाझारेथच्या नावान जेजू नाझारेथच्या नावान सुटका हांवें सोडून घेतला म्हणया जेजू नाझारेथच्या नावान म्हणा जेजू नाझारेथच्या नावान जेजू नाझारेथच्या नावान सुटका सुटका हांवें सोडून घेतला परत जेजू नाझारेथच्या नावान वडतळान जेजू नाझारेथच्या नावान म्हणा जेजू नाझारेथच्या नावान सुटका हांवें सोडून घेतला दोन्ही हात वयर बांद म्हणा जेजू नाझारेथच्या नावान जेजू नाझारेथच्या नावान जेजू नाझारेथच्या नावान
जेजू नाझारेथच्या नावान सुटकावे सोडून घेतला सुटकावे सोडून घेतला देवसाला पदवीना म्हणा सुटकावे सोडून सुटकावे सोडून घेतला सुटकावे सोडून घेतला सुटकावे सोडून घेतला सुटकावे सोडून घेतला म्हणा सुटका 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 सुटकावे सोडून घेतला सुटकावे सोडून घेतला सुटकावे सोडून घेतला हालेलुया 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 शंकर रिया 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 सुटका जेजू नाझारेथच्या नावान लवकर इस्ताच्या जेजूच्या नावान मगे कुर्साद्वारे सुटका मग लाभला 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 इकडे दोन्ही हात तुमच्या मुखाराडा दोन्ही हात मुखाराडा सगळे दोन्ही हात मुखाराडा विशेष वेळ तुझ्या पुता खातीर तुझ्या दुवे खातीर तुझ्या नात्रा खातीर माग सगळे उत्सव आसा जेजू नाझारेथच्या नावान जेजू सर्वंतराच्या नावान तुझ्या पुता तुझ्या दुवेक संपूर्ण सुटका लाभते ह्या वेळा जेजूक पळय तुझ्या गर्भाचे फोड तुझ्या कुसबीचे फोड तुझ्या कुसबेचे फोड Psalm 27 verse Psalm 127 verse 3 म्हणटा की तुझ्या कुसबेचे फोड देवाचे देणे तरणाट्यानो भुरग्यानो येवकरी जेजूच्या नादार लाया तुमच्या खातीर आमी मागता आवय बापायनो तुमच्या कुसब्याच्या फळा खातीर मागाय वळा हात दुखता देवर सगळ्या तरणाट्या खातीर भुरग्या खातीर तुमच्या नात्या खातीर मागा त्यांचे नाव काढा आणि मागा हात तुमच्या बेसांव वचो हात तुमचो बेसांव वचो इतलेच म्हण जेजू म्हज्या पुता जॉयला ब्लस कर म्हणा तुमच्या पुताचे तुमच्या नात्राचे तुमच्या दुवेचे नाव काढ म्हणा एक उतार म्हणा एक उतार वन वर्ड्स उसारा उसारा जेजू आशीर्वादित कर म्हणा जेजू आशीर्वादित कर तुझ्या पुताचे नाव कर दुवेचे नाव कर म्हणा जेजू आशीर्वादित कर या म्हज्या पुताक या म्हज्या दुवेक या म्हज्या नात्राक तुझ्या मुखार हांवें दवरला जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर दोळे धांपा क्लोज युअर आयज हात उक्ते दवरले हातान तुझं पूत तुझे नात्र आसात जोब चॅप्टर 1 वर्स 5 हर एक दीस जोब आपल्या भुरग्या खातीर एक एक बलिदान भेटयतलो ह्या जग तुमच्या भुरग्यां खातीर नात्रां खातीर विशेष ती मागतल्या वेळा हालेलुया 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 सोम्या जेजू भुरग्यांचो तुवें मोग केलोय भुरग्यांक तुजे सिद्वे येवंक सोडले सोम्या आनी तुवें तांकां आशिर्वाद दिलोय सोम्या भुरगीं तुजें देणें सोम्या जेजू आज तुवें पवित्र आमोली रागात ह्या सगळ्या भुरग्यांचेर तांच्या भलायकेचेर तांच्या शिकपाचेर तांच्या योजनांचेर तांच्या वावराचेर तांच्या बनपासांचेर सगळ्या शेणाय सोम्या खंयचेय वायट खंयचेय आवखूण खंयचेय बेज तांचे आसला सगळें त्या आमोलाक बळान बांदून उमटुकान फाल्यां उज्याड नाश करता सोम्या सगळी पिडा सिरा नाश करता सोम्या सुटका तांकां जावं सगळ्या सिरापाता सुटका जावं सगळ्या सिरापाता सुटका जावं सगळ्या बनपाता सुटका जावं सगळ्या संगीता सुटका जावं सगळ्या सोयेंता सुटका जावं सोम्या ती बेसा फळाची सोम्या बेसा तांच्या वळाची सोम्या सगळ्या वळाचेर सगळ्या भुरग्यांचे बेसा वळाची सोम्या तांच्या पाय तांच्या हालेलुया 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 आणि म्हटलं हालेलुया आमच्या भुरग्यांक जेजून सोडय लागी आमच्या भुरग्यांक जेजून सोडय लागी आमकां सुटका लाभय लागी कोण आहे वडला कोण आहे सगळे म्हणजे मगाच्या ताळयो पेटून जेजू नाझारेथच्या सगळे म्हणा सगळे सगळे जेजू नाझारेथच्या नावान जेजू नाझारेथच्या नावान सुटका हांवें सोडून घेतला म्हणा ताळे पेटोवन जेजू नाझारेथच्या नावान म्हणा जेजू नाझारेथच्या नावान म्हणा जेजू नाझारेथच्या नावान सुटका
हांवें सोडून घेतला म्हणा सगळे जेजू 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 दोन्ही हात वयर बांधले बटून जेजू नाझरेतुचे नांवान देवसरा काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेक तुझ्या भुरग्याच्या जिवितांत ते जिवितांत रावूंक अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना जेजू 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 ताळे बडोवन वडदा वडदा सरका सरका हांवें सोडून सरका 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 सांगा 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 देवसरा अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना जेजू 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 सगळे एक नाव एक नाव एक नाव एक नाव सडकेचे सडवळचे वाचवीचे गोडकरचे सर्वस्वचे सर्वस्वचे सडकेचे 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 जेजू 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 हालेलुया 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 अप्पा बापा तुझ्या दैवी संगत तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताद्वारे जाणकाचे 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 हालेलुया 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 लावडली हालेलुया वाटले हालेलुया कंचना कंचे बरेपण तुका लाभला राईट हात वयर वर कंचना कंचे मोदी समाधान किती ना किती तुका बरेपण लाभला येवकरी जेजू तुका बरेपण लाभयला राईट हात वयर उबार जेजूक साक्षीदार जेजूक साक्षीदार नीट नीट वयर उबार नीट कितलो बरेपण लाभला ह्या पेंडोलांत ह्या जमोतीन 75% लोकांक जेजून ताळये पेट वडान जेजूक अर्घा दिव्या चोरा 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 मगाच्या न्हू देवचेच विस्वासी विस्वासी फाल्यां तुमच्या रिणा खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर तुमच्या घराबे खातीर तुमच्या लँडा खातीर उतार म्हणटा पृथ्वी उल्हासीत सा भूंय उल्हासीत जावं दी बरोड पडली भूंय उल्हासीत जावं दी तुमचो बिझनेस लॉस जाला परत उल्हासीत जावं दी जेजूच्या नांवान सगळे दिमी घालून तांतरां दिमी घालया निमाण्या बेसावाक येद्या ओडा सक्रामेंता म्हणून मागया फाल्यां तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक भुरग्यांक तरणाट्यांक खंय आसा एकल्याक तुमी घेवन येवंक जाय एकल्याक जेजू लागीं हाडूंक जाय येवकरेस्तांतली महान सकत तुमी फाल्यां अनुभव करूंक जाय येद्या वडा सक्रामेंता म्हणून जाणेकले आमचो हात जोड घेवन ती जेजूचे नदर लाव ती सकत आज वेच्या पयले तुज्या कुटुंबान वाळून येतली फाल्यां परवा तुमी साक्षीदार जातल्यात सगळी सांगाता म्हणून म्हणया वळा
Spirit sama सोम्या जेजू क्रिस्ता या विजय सक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टान उगडास तुया आमकां सोडला तुया सोडवणेचो फळ जाता आमचे ते आमी बगी सारको तुया कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दायेन फावो कर आनी आयच्या दिसा तुवें आमकां दिल्ल्या सुरके खातीर उपकार बावडता आसतना सदांच तुज्या पवित्र अमळ रक्तान येवकारिस्तान दिल्ली सुडका आमच्या जिवितांत जियोंक आनी परगट करूंक आमकां बळ आनी सक्तीन बर आनी आतां आमी आमच्या घरा वेता आसतना तेच तुज्या सक्तीन आमी घरा वचून आमी गेले हरी एक मॅट आमी गेले हरी एक सुवात वाज पवित्र कर हे आमी मागता जो जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमचे दोनी हात जोडया तकले बागोवया तुजेर तुज्या भुरग्याचेर कुटुंबाचेर येवकारिस्ताचो आशिर्वाद करतलो म्हणूया आमी येवकारिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता येवकारिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता येवकारिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता अर्गा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू म्हज्या मोगाच्यान फलां येता आसतना एकामेकाक सांगा आनी हेरांकी तुमी घेवन या सुमेचे दैवी समेस्तांक उंडो आसा उंड्याचेर देवाचें बेसांव आतां पाद्र्याक मागतले म्हाका जालें म्हटलें हाजे आपणाक एक घंटो दिंबी घाल्यार म्हाका पुरासन जावंक उत्तना आज प्रेज द लॉर्ड ताळे पडोवन जेजूक अर्गा दिवया आमी सर्गींच्या भोवमोगाळा बापा तूं आमकां नईस आत्मीक कान दिताय बगर आमच्या पोशनाक तुवें आतां उंडोय आसा केलाय ह्या उंड्या खातीर जायत्यांनी दान दिलां जायत्या वॉलंटियर्सांनी सेवा दिल्या आनी हांगासर आयिल्ले हर एकल्याक त्या उंड्या मारिफात बरेंपण दिताय म्हणल्यार आमी जाणा ह्या उंड्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल कोण ते सेवतात गी कोणाक ताजे खातीर कुमक केल्या गी समेस्तान तुजे आशिर्वाद दिवन तांकां तुजी बरोवन ते बेसांव बरोवन तुका महिमा दिवं ती सोकन दीत आनी सर पयदार देव बाप पूत पवित्रत्म ह्या उंड्याचेर उंड सेवतेल्यांचेर आशिर्वाद घालूं आमीन म्हज्या मोगाचेर 2:45 तावन 4 o'clock ऑनलायन लायव्ह आमचे डिवायन मसीन आराधन आसा फाल्यां हांगा तावन करता कोण वेग्गी येवंक जाय तेणी वेग्गी येवी येता 2:45 हांगा आराधन चलता लायव्हाचेर तुमी तातूंत येवन भाग घेवं येता तुमकां कोणाक मेळोवंक आशा थंय हांव नेना पूण खरें प्रोविजन आसा की तें तुमी सांगा फाल्यां जावचें ना फाल्यां अनावंस करतले परवा टायम आसल्यार मेळोवंक अवकाश कान दितले समेस्तान देव बरें करूं भाव भयणीनो फाल्यां सोनवाराचो दीस आयताराचो दीस हे बरे अवकाश आमकां समेस्तांक त्या देखून ते बरें करून घडशिया ही बरी खबर एकामेका परगट केल्या करा उंडो खाण घेया घरा तुमी व्हरून तुमच्या कुटुंबा सांगात खावयेत हांगा खावन वशेत कोयर आनी घाली नाकात तुमची वाहनां व्हरता आसतना जागृत करा एकामेका सुदारसून व्हरा उडलाल कुशीची सोमेश्वर कुशीची ह्या कुशीन दर्गाच्या कुशीन वचोंक विनंती आसा परत कुमो केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं उंडो वांटया ती बेसां मागणी करून जालां तुमी उंडो वांटा आगमेन घालीचें म्हणना बेसांव घाला सक्रामेंताचें आशिर्वाद जायत तें पडलां दया करून सकाळां उंडो काणगोवन एकच तुमी कावयेत ह्या घरा व्हरून कुटुंबा सांगाताय तुमी कावयेत बेंजार केलो तो उंडो पवित्रपणान सांबाळा देव बरें करून समेस्तांक थँक्यू सो मच गॉड ब्लेस अस
उंड्यारू पारली पोनश्चात नमो नमो सोडवुंडरा साक्रामेंतांताम काराच्या नमो नमो जेसु ख्रिस्ता उंड्यारू पारली पोनश्चात नमो नमो सोडवुंडरा साक्रामेंतांताम काराच्या सर्गी सुदेव तूं आमकां मेळूंक रावलाय भेवपूण लिपून तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय उंड्या वायनारीन तूं आमचें खाण जाता आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिता नमो नमो जेसु ख्रिस्ता उंड्यारू पारली पोनश्चात नमो नमो सोडवुंडरा साक्रामेंतांताम काराच्या जिणेचें सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या तुजे थावन घुसवून आशेन हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळूंक तूं ये तुजे कृपेचें देण्या भांडार घेवन ये नमो नमो जेसु ख्रिस्ता उंड्यारू पारली पोनश्चात नमो नमो सोडवुंडरा साक्रामेंतांताम काराच्या लागीं सरतांव सोम्या सातांव तुजी गोडसाण तुजे संगी रावन विसरतांव जिणे कोडसाण संतोष जातांव आमी घेवन तुजें दर्शन साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शान नमो नमो जेसु ख्रिस्ता उंड्यारू पारली पोनश्चात नमो नमो सोडवुंडरा साक्रामेंतांताम काराच्या नमो नमो जेसु ख्रिस्ता उंड्यारू पारली पोनश्चात
Sartuji Maima